देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वाडटली शांती देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वाडटली शांती देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वाडटली शांती अति महोन्नत असल्या देवाक दिया तुनी महिमा भूमी वयर असलेल्या तुका दिवली तोलो शांत समाधान अति महोन्नत असल्या देवाक दिया तुम्ही महिमा भूमी वयर असलेल्या तुका देव दितलो शांत समाधान देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वाडटली शांती देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वाडटली शांती तुम्ही सता ताच्या एकाने जपोता स्वीकार करा सगळ्या आत्म्या देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वाडटली शांती देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वाडटली शांती देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वाडटली शांती बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन आमच्या समिया जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्या समोर आमचो एकवट सदांच तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो जेजू थंय मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो संवसारांत सगळें आसा पूण एक ना कितें तें ह्या संवसारांत आमच्या देशांत आमच्या राज्यांत आमच्या जिल्ल्यांत आमच्या वाड्यांत आमच्या कुटुंबांत सगळें आसा पूण एक ना कितें ना समाधान शांती गृहस्काय आसा शिकाप आसा पदवी आसा अधिकार आसा बंगले आसात रावळ्यार आसात बिझनेस आसा गाडयो आसात बरें बरें न्हेसोंक आसा बरें बरें खावंक आसा जेवंक आसा सगळें आसा पूण शांती ना हें सगळें आसून तुका शांती ना जाल्यार कितें फायदो ह्या सगळ्याची तुका आनी म्हाका कांयच गरज ना जर तर तुका आनी म्हाका आमकां शांती आसा तर आनी शांती दिता कोण ही शांती मेळटा खंयसर ही शांती कोण हा थंय आसा त्या शांतीचें राज जोडूंक आमकां आमी तयार करया सदांच त्या शांतीच्या राजांत आसूंक आमी कशी व्हरया आनी ती शांती जोडच्या खातीर कसलो त्याग आमकां करूंक आसा तो करूंक आमी कशी व्हरया आनी येदोळ पर्यंत सगळें आसून शांती आमी जोडूंक नातलेल्या वरवीं हेरांची शांती आमी होगडायल्या महात्मे शांती दितल्या देवाकच आमी पयस केला देखून देवा लागचें नाका म्हाका लागचें बॉक्सांनी मागया आनी म्हणया
हांव पातकी सर पदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून बरें सोडून आनी जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवट अपराध ह्या पासून सदां संवाद मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हणजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना सर पदवेदा देव आमची काकळत करून सर आमची पातकां भोगसर आमकां ससनाच्या जिविताक पाव Sophia Kaplota Sophia Kaplota Krista Kaplota Krista Kaplota Sophia Kaplota Sonia Kaplota Mahima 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 Deva ko sarve ani shanti tacha ishta sonsari सर्वेश्वरा देवा सर्गेच्चाराया सर्वद्वेदार देवा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वागता Sophia, Jesu, Krista, Bapacha, Eklas Putra, Sophia, Deva, Devache Shri, Tu Samsarache, Pakartai, Amche Kaklota. बापाच्या ओझ्या बसलाय आमचे मागे मानोगे कित्या पवित्र प्रसंगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थुया सर्गीच्या मोगळा बापा तुका खऱ्याक आनी देवाक जितली आमी महिमा दिता तितली शांती तुवें आमकां बसयल्या तुज्या पुता जेजू थंय ती शांती आमी जोडचे खातीर सगळ्या काळजान मना सक्तीन तुजो मोग करूंक आनी तुजी खुशी पाळूंक आनी जें कितें तुका मानता तेंच जिवीत जिवंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नवी इसाया अध्याय 2 ओळ 1 तावन 5 पर्यंत इसाया चॅप्टर 2 वर्सेस 1 to 5 जेरुसलेम राष्ट्रांचें केंद्र सुदा आनी जेरुसलेमा विशयन आमोसाच्या पुता इसायान देखलेलें दृश्य अंतिम दिसांनी अशें घडतलें सर्वेस्पराच्या मंदिराचो पर्वत अत्युन्नत पर्वत कसो स्थापीत जातलो आनी सगळ्या दोंगरा वयर उंच उबारलेलो आसतलो सगळीं राष्ट्रां ताचेशी वळोन येतलीं जायत्यो परजा ताचेशी येवन म्हणटलीं येया सर्वेस्पराच्या पर्वतार चडोया जाकोबाच्या देवाच्या मंदिरार वचोवया तो आपलो वाटो आमकां शिकयतलो आनी आमी ताच्या वाटांनी चलोवंक पावतल्या कित्याक सियोनातावन धर्मशास्त्र भायर सरतले
आनी जेरुजलेमांत हांव सर्वेस्पराचें उतर. राष्ट्रांमध्ये तो न्याय करतलो आनी जायती परजांक नीत करून दितलो. ती आपल्यो तलवारी मोडून नांगर करतली आनी आपले बले मोडून कोयत्यो करतली. एक राष्ट्र दुसऱ्या राष्ट्राचेर आपली तलवार उबारची ना. ह्या फुडें झुजाची तयारी कोणूच करचो ना. जाकोबाच्या घराण्या ये सर्वेस्पराच्या उजवाडांत आमी चलोवया. देवाचे उतरे. देवाचे वडोपकार. शांती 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 सर्गीच्या राजात ती वाळता. शांती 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 जेजूच्या पाया तळा मेळता. शांती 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 सर्गीच्या राजात ती वाळता. शांती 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 जेजूच्या पाया तळा मेळता. देव दिता शांती तुका, जेजू दिता शांती तुका, पवित्रात्मो शांती दिता शांती तुका मेळता. देव दिता शांती तुका, जेजू दिता शांती तुका, पवित्रात्मो शांती दिता शांती तुका मेळता. शांती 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 सर्गीच्या राजात ती वाळता. शांती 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 जेजूच्या पाया तळा मेळता. शांती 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 सर्गीच्या राजात ती वाळता. शांती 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 जेजूच्या पाया तळा मेळता. महिमा दिया देवा बापाक, महिमा दिया जेजू क्रिस्ताक, महिमा दिया पवित्रात्म्याक शांती तुमका मेळता. महिमा दिया देवा बापा, महिमा दिया जेजू क्रिस्ताक, महिमा दिया पवित्रात्म्याक शांती तुमका मेळता. शांती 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 सर्गीच्या राजात ती वाळता. शांती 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 जेजूच्या पाया तळा मेळता. शांती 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 सर्गीच्या राजात ती मेळता. शांती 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 जेजूच्या पाया तळा मेळता. उतारताची मानून घेया, कुशीताची स्वीकार करा, मोगांता सोपटलाव करा, शांती तुमका मेळता. उतारताचे मानून घेया, कुशीताचे स्वीकार करा, मोगांता सोपटलाव करा, शांती तुमका मेळता. शांती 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 सर्गीच्या राजात ती वाळता. शांती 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 जेजूच्या पाया तळा मेळता. शांती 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 सर्गीच्या राजात ती वाळता. शांती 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 जेजूच्या पाया तळा मेळता. रोमागरांक पत्र अध्याय 13 वोळो 11-14. रोमन्स चॅप्टर 13 वर्सेस 11 to 14. हे सर चिंतना कसले वेळघडयेक आमी पावल्या म्हणून तुमी जाणा जाया. आमी न्हिदेंतली उठसो वेळ जालो. आमचे तारण आमी सतमनूंक सूर करतना आसलेले ताचे प्रास चड आतां लागीं आसा. रात काबार जायत आयली आनी दीस उदेवसो जालो. देखून आमी काळोखांतल्या कामाक पाट करया आनी उजवाडाची झुजा कावाच्या नेसया. आमचें साल समकण दिसा उजवाडा जियेतल्या जाणांक सहजलें जावं आसूं. पोटार्दपण वा बेबदेपण, कामाचार वा बासकळपण, झगडीं वा मोसर आमकां नाका.
सोम्या जेजू क्रिस्ताक तुमचें झुजा कवच कशें नेसा आनी कुडीच्या वडण्यांक दादोशी करची चिंता ह्या फुडां सोण सोडा. देवाचें उतर हें. देवाची वडोवकार. जय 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 धन्या देवा. जय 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 क्रिस्ताराया. जय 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 पवित्रत्म्या. सोम्या तुसा सर्गी बाबा सो आयलोय दाखो तो मोठा सो. सोम्या तुसा जीवित सो सर्वांत स्पिरिता ओरसो. जय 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 धन्या देवा. जय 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 क्रिस्ताराया. जय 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 पवित्रत्म्या. सर्वेस्पर तुमचे सव्हे आसो. तुमचे सोवे आसो. सामर्थ्यवा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुमका सोम्या. माथेवसो शुभ वर्तमान अवस्वर 26 वोल 30 आणि 57 40 आणि 4 पर्यंत. मॅथ्यूज गॉस्पल चॅप्टर 24 वर्सेस 36 to 44. दीस वा घडी कोणूच सुनेना, पूण तो दीस आनी ती घडी केदाळ येतली हें बापाक एकल्याक शिवाय कोणाकच सर्गीच्या दुतांक वा पुताक लेगून कळीत ना. जशें नोएच्या काळार घडलें तशेंच मनशापूत येतलो त्या काळारय घडटलें. जशें पुर्तुगालाच्या आदल्या दिसांनी नोए तारवांत रिगलो तो दीस पर्यंत लोक खातालो आनी पियेतलो, लग्न जातलो आनी लग्न करून दितलो. आनी पुर्तुगाल येवन ते सक्कड वाळून वचसर तांकां कळीत जावंक ना. तशेंच मनशापूत येतलो त्या वेळारय घडटलें. तेदवां शेतांत आसलेल्या दोग दादल्या मदले एकल्याक व्हरतले आनी एकल्याक सोडटले. दांत्यार दोळूंक बसलेल्या दोगी स्त्रियां मदले एकलेक व्हरतले आनी एकलेक सोडटले. देखून तुमी जागृत रावा. खंयच्या दिसा तुमचो धनी येतलो तें तुमी नेनात. उगडास दवरा, चोर अमकेच वेळार येतलो म्हणून घरचो धनी जन आसलो जाल्यार तो खंडीत जागो रावतो आनी आपलें घर फोडन नागोवंक तो सोडतो ना. देखून तुमी आयते रावा, कित्याक तुमी चिंतिनातले घडये मनशापूत येतलो. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. तुमी जागृत रावा, तुमी चिंतिनातले घडये मनशापूत येतलो. त्या मनशापुताक म्हणजे सोम्याक सोडवंदाराक जेजू क्रिस्ताक केन्नाय मेळूंक तयार आसलेल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, काल आनी पोर ह्या 2 दिसांनी एक व्हिडिओ बारी व्हायरल जावन आसा. म्हाका हे दोगां तेगांनी फॉरवर्ड केला. तो व्हिडिओ कितें म्हळ्यार 2 दिसां पयलें जाल्लें घडीत आमच्या लागशिल्ल्या वामंजूर मुडशेड्डे म्हळ्यार गांवांत गवीएच्या म्हणजे गव्हर्मेंट ऑफिसांत जाल्लें घडीत. आनी त्या ऑफिसा भितर आसले कितें घडलां ताचो व्हिडिओ काडला. आवय आनी धूव थंयसर आयिल्ली. कित्याक आयिल्ली हांव नेना, पूण त्या व्हिडिओंत हांव पळयता त्या आवयक तें धूव वयल्या मॅटार तावन अशें लोटून घालता की ती आवय वचून थंय त्या ग्रावंडार ओमतेच पडटा मात्र न्ही. मागीर लागीं वचून अशें तिका गाळी येता, अशें तिका कोटो मारता, मात्र न्ही तिचे केस धरून तिका हालयता आनी तिचीच वाण काडून तिका वयल्या वयर तिच्या मुस्काराक मारता आनी सक्कड पळोवन आसात. कोणी जायतो वेळ त्या आवयक त्या उतार पळयच्या
त्या बायक कोणूच राखोंक वचना खुद्द आपली दुस्सू तिका कश दिता मारता सगळ्या मुखार आनी हो व्हिडिओ एकदम व्हायरल जाला आनी सोशल मिडियांत जायतो विमर्शो जाला ह्या दिसांनी अशें घडटना लोक पळयता शिवाय कोणूच कांयच करूं मुखार सरना म्हणून आतां हें जाल्लें घडीत काल या पोर असलें जायतीं घडीत आमच्या दोळ्या मुखार जायनात गे जावंक नात गे उडास करा कित्याक तुमच्या घरांत खुद्द जावना गी ही लढाई झगडें वाद विवाद तर्क मारामारी गाळी शिराप मातनी बुरशें बास्कळ शिरा आनी सगळें हाजो अर्थ कितें कित्याक घडटा हाजो अर्थ कितें कितें ना हां समाधान ना शांती ना सगळ्या संवसारांत पळया न्ही तुमी हर एका देशांत आर्मी आसा कित्या खातीर आर्मी कित्या खातीर ही आर्मी नीज उद्देश कितें नीज ह्या आर्मीचो उद्देश कितें त्या देशाची शांती कोणी बिबाडूंक नजो म्हणून वय मू युनायटेड नेशन्स UN म्हणटा आमी तो घडोवलो उद्देश कितें खंयसर झूज जाल्यार हे UNान मोदें पडाचे आनी ते झूज रावयचे म्हण रावतात गी रावलां गी रावयेत गी चिंतून पळया बाबा भयणीन पोलीस आसात कित्याक तुमकां बेश्टोवंक न्ही गे नीज उद्देश कितें पोलिसांचो पोलीस स्टेशनांत कन्नडांत कितें बरयलां कितें बरयतात तें बायल्यान कले रक्षका कानून रक्षका लांगा रक्षका कानून रक्षक म्हणल्यार आसा पळय ह्या आमच्या देशांतली व्हडली फोट कितें म्हणल्यार सगळ्यांक कानून एकच म्हणली व्हडली फोट आतां तुमच्या घरांनी तुमी सुनी पोसल्यात कित्याक कित्याक सांगा भायल्यान येवन तुमची शांती पूण तुमची सुनीन तर तुमची शांती पाड करतात हांगा कितले फावटी म्हाका न्हिदोंक सोडूना रिक्की बो मारता रिये बो मारता जुली बो मारता जाकी बो मारता आनी ती बो मारतना ती आमची आसा पळय लक्की ताका सोमा बो मारूंक जायना जाल्यार तें बो मारता CC कॅमेरा आसात कित्याक ते आसूं दी आमच्या घरा भोंवतणी वय आसा या पागोर आसा कंपाऊंड वॉल आसा कित्याक हर एकाचो उद्देश कितें म्हणटात तुमी भद्रती आनी आमचें समाधान कोणी पाड करचें न्ही खंयच्याय त्या सुन्यांनी येवन पाड करचें न्ही रानवट मनजतीन येवन पाड करचें न्ही वय मग पूण आज तितले आसूं न्ही कितले रानवट मनजती येवन पाड करतात हे बीदी नायी म्हणटात स्ट्रीट डॉग्स कितल्या जाणांक साबोन आमच्या कर्नाटकांत 40,000 साबल्यात 40,000 जाणांक आनी पोरच्या पोर हांगाच तो हांगाच आमच्या कटील थंय संजीवनींत थंय तो एडमीट जाला 20 पेट्यांनी ताजेर अटॅक केला 20 आनी काल भावानी सांगलें खुद्द पोसल्या पिटबुल पेट्यानच पोसल्या तिची गोमटी धरन जिशी मारला देखून दामिसाच्या सुरव्यार सांगलें ह्या संवसारांत शांती ना ह्या तुवें संवसारांत ग्रेस काय जोडले तरी शांती ना तुजे कडेन कितलोय दूड वाचल्यार शांती ना तुजे कडेन बऱ्यांतली बरी आयुधां हात्यारां वेपन आसल्यार तुका शांती ना तुवें कितल्या जाणां की तुज्या भोंवतणी बॉडी गार्ड दवरल्यार तुका शांती ना बरें बरें खेळल्यार तुका शांती ना बरें बरें न्हेसल्यार तुका शांती ना सोडिया आमच्या हातूं दक्षिणा खंडांत शांती ना देखून आमी SK सोड न्हू सावथ कॅनाडा सोड न्हू कॅनाडा या म्हळ्यार कॅनाडांत ती शांती ना
देखून आमी बेश्टेन ती कांतारां करुणांत हांवें रावसो गामतो हांवें वेसो देश तो हांवें भोंवसो संवसार म्हाजो कांय स्वंत न्हय हांवें रावसो गामतो हांवें वेसो देश तो हांवें भोंवसो संवसार म्हजो कांय स्वंत न्हय ना त्या परगांवांत ना त्या परदेशांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्हय ना त्या परगांवांत ना त्या परदेशांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्हय यात्रेक जल्मल्या जियेल्या देसरात वावुरल्या संसार सांडून वेतल्या वेगदे यात्रेक यात्रेक सर्व आमी यात्रेक पयनार पयनार आसांव पयनार जल्मल्या जियेल्या देसरात वावुरल्या संसार सांडून वेतल्या आता संसाराची खबर सोडिया म्हजी खबर तुमी ऐका हांव जल्माल्लो बरं ते 60 आनी 4 वर्सां पयले हांव वयच्या कुसव्यांत आसतनाय म्हाका शांती नातरली तुमी चिंतू बरो हें कशें म्हणून म्हज्या आवय कितले फावटी रडल्या कितले फावटी कश्टाल्या कितले फावटी तिणें मार केल्यात कितले फावटी तिणें गाळी आयकल्यात तिजे भितर आसल्यार म्हाका कळीत आसा हांव जल्माल्या उपरांत 12 वर्सां सावन हांव घरांत आसलो म्हज्या कुटुंबांत ती शांती नातरली लढाय कितें मारामारी कितें गाळी शिराप कितें आनी कितें दुबाव कितें उलोवणी कितें राहक कितें आतां 12 वर्सांच्या प्रायार हांव सेमिनारीक गेलो म्हणून सेमिनारीन ती शांती नातरली कितें काच्चाट कितें लढाय बाबा बाबा कितले फावटी झगडल्या कितले फावटी मान पडल्या कितें मोसोर कितें हगे कितें गर्व कितें अहंकार आतां हांगा 5 वर्सां आसतना शांती नातली म्हणून 3 वर्सां कॉलेज करतना म्हाका शांती आसली थंय शांती नातली हांगा आसतना आमी आमचे गांवचे म्हणून थंय आसतना हय तामिळाचे तेणे कोण मलयाळी हेणे आंध्राचे तेणे गोंयचे तेणे मध्य प्रदेशाचे आनी दिल्लीचे म्हणून पुरो आसून एकल्याक लेखीना ना शांती नवी शेटींत 1 वर्स मागण्याचें वर्स म्हूण चिंतून आसतना त्या वर्साय ना शांती असल्या भितर संवसाराक आमी फाट केल्ली संवसाराक आमकां पळोवंक ना वचूंक ना मेळोवंक ना जाल्यार भितरल्या भितर काळोखाच्या बुयारांत बँक कितें पिरांत कितें कावजेनी कितें आकांत कितें म्हजे विशयान कोण कितें सांगता म्हणलें कोण वचून कितें सांगून म्हाका धांवडेता ह्या फाटीन धाडटा म्हणलें ते नवी शेती उपरांत फिलॉसॉफी करतना शांती ना थियोलॉजी करतना शांती ना 1 वर्स हांगा भुरग्यांक शिकोवंक म्हणून किऱ्यांत आयलो रिजंट जावन ब्रदर जावन त्या थळ्या शांती ना कित्याक ताजी पदवी आजो अधिकार ताणें उठबस करचें आनी उठबस करचें ताणें सांगल्या बरी करचें एकल्याक मानवचें आनी एकल्याक दुखोवचें तें सोडया वर्द जावन 5 वर्सां मिसांव गांवांत आसतना म्हाका शांती ना तुमी चिंतू पुरो बाबा 33 वर्सां शांती नासतना जियेलो कितें नासतना तांती न्ही शांती पूण 33 वर्सांच्या प्रायर वडोल भावान सांगलें न्ही वेन आय वॉज 33 आय वॉज सेट फ्री बाय जॉन 3:33 म्हणून तुमी आयकलें मू त्या दिसांत आनी ह्या दिसा पर्यंत हांवें म्हजी शांती होगडावंक ना कित्याक वगडावंक ना संवसारान म्हाका शांती दिवंक ना जेजूनच म्हळ्यार आजोवाच्या वांजेलांत तावसर 16 आनी वळ 33 संवसारान तुमकां शांती आसची ना म्हणून ह्या संवसारान म्हाका शांती दिवंक ना जॉन 16:33 मुझे थंय समाधान मेळचे खातीर आयकलें गे म्हजे थंय समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात संवसारान तुमकां कंत बेजाराय आसतली ह्या संवसारांत आसता पर्यंत तुमकां कंत बेजाराय आसतलीच पूण धैर्य घेया हांवें संवसाराचेर जैत तूं आनी संवसारांत आसाय संवसाराचेर चिटकालाय तुका शांती आसची ना
संवसारांत आसाय वय पूण संवसारांत आसोन ह्या संवसाराक चिटकालाय जाल्यार खंडीत तुका शांती आसची ना कित्याक हो संवसार तुका शांती दिना पूण जेजूर म्हळ्यार म्हजे थंय तुमकां शांती आसतली. बर 33 वर्सांच्या प्रायर 31 वर्सां पयलें म्हाका दिल्या शांती जेजून देखून ती सगळी CD हांवें तुमकां तयार करून दिल्या. शांती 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 सर्गीच्या राजात हांव ते वाळटा. शांती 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 जेजूच्या पांया तळा मेळटा. शांती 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 सर्गीच्या राजात हांव ते वाळटा. शांती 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 जेजूच्या पांया. आतां सबार जाणां शांती निकेतनांत वचून रावल्यार शांती मेळटा म्हण चिंतात. खंय शांती निकेतनांत टागोराच्या वचून रावल्यार थंय शांती निकेपिल्या. आनी थोडी चिंतात हांव शांती नगरांत गेल्यार म्हाका शांती मेळटा म्हणून. खंय गेल्यार म्हज्या गल्ल्याचें नांव कितें शांती नगर. शांती मेळटा गे. आनी जायत्यांनी चिंतलें आसा ह्या पोरण्या घरांत हांव रावल्यार हांव पोरनंत उरतां देखून नवें घर बांदया नव्या घराक नांव दिया शांती विल्ला. कळ्ळें नांव ಒಳಗೆ ಹೋದರೆ ಶಾಂತಿ ಇಲ್ಲ. हांव कित्याक तुमकां अशें दाखले दिता म्हळ्यार आमी फटवून पडल्या भावा भयणीनो. जाग्यार शांती आसा ह्या देशांत शांती आसा आनी खंय गेल्यार शांती आसा म्हणटात तुमी फटवून पडल्यात. देखून ते कांतार हांवें केलें हेन तेन सोदलें थंय हांगा सोदलें देस रात हांवें सोदलें सोदलें हेन तेन सोदलें थंय हांगा सोदलें देस रात हांवें सोदलें सोदलें. सांताच्या नांवान हांवें सोदलें जाग्याच्या नांवान हांवें सोदलें सांताच्या नांवान हांवें सोदलें जाग्याच्या नांवान हांवें सोदलें. मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना कांय मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना थंय मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना कांय मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना. खाना जेवणांत हांवें सोदलें आमाल पिवनांत सोदलें खाना जेवणांत हांवें सोदलें आमाल पिवनांत सोदलें. मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना कांय मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना थंय. दोंदिरम्यांत हांवें सोदलें ग्रेस्कायेंत हांवें सोदलें दोंदिरम्यांत हांवें सोदलें ग्रेस्कायेंत हांवें सोदलें. मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना कांय मेळोंक ना मेळोंक ना. पूण जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें जेजूक उरलो मान सोदलें जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें जेजूक उरलो मान सोदलें. मेळ्ळें म्हाका मेळ्ळें म्हाका मेळ्ळें म्हाका दार दिलें ताणें दिलें समाधान. खंय मेळ्ळें देखून हांवें सांगलें फाटल्या 31 वर्सांत हांव हें समाधान हांव जोडून आसा ह्या समाधानांत हांव जियोन आसा. आनी हें समाधान कोण ओ समाधान कोण इसाच्या बुकांत बसवर 9:5 सांगता वो समाधान सो दातार कोण समाधान सो कुंवर कोण शांती सो कुंवर कोण ऐका कित्याक एक बाळक आमकां जल्माला एक पूत आमकां दिला ताच्या खांद्यार अधिकार घाला आनी ताका हें नांव दवरलां विस्मीत बुद्ध दिनार पदवेदार देव सासनीक बाप शांती सो कुंवर कोण शांती सो कुंवर कोण ह्या संवसाराक शांती घेवन आयला कोण
लुकास वांजेला वसो 2:14 लुक चॅप्टर 2:14 ह्या संसारान शांतीचो कुंवर जाण शांती घेवन आयला कोण ऐका महिमा देवाक अति उन्नती तेदना तूं आनी हांव उन्नती अति उन्नती महोन्नताक आमी कितें दिता महिमा दिता तेदना आणि शांती देवाक मानवल्यान ते दळा देवाक मानवाल्यांक शांती देवाक मानवल्यान त्या मनशांक संसार आनी आमी देवाक केदाळ मानवा तो वडोल भावान बऱ्यांतले बरें उतार दिला ताणें धाडलेल्या ताच्या पुताक आमी वळख काडल्या वेळार सत मानलेल्या वेळार आनी ताचो आमी पाटलाव केल्ल्या वेळार खुशी पाळिल्ल्या वेळार कितें लाभता आमकां कोणा तें शांती कोणा तें शांती जेजू थंय तुका आनी म्हाका आमकां शांती देखून हांवें तें कंतार केलां शांती सो कुंवर तुमचो मोगाचे बंडर तुमचो धनिया शांती सो कुंवर तुमचो सौम्या मोगाचे बंडर तुमचो शांती सो कुंवर तो मोगाचे बंडर तो उजवाडसो सूर्य तो आनी काकुळचो दर्य तो ताचें तें कितें उणें आसा सांगा ताचें तें कितें उणें आसा कांयच उणें आसा कितेंच उणें ना सर्गीचें राजत्व तो घेवन आयला आनी ताका सांडून ताका सोडून नास जातले ह्या संवसारा फाटल्यान आमी गेले हांव देखून आमी सगळे होगडायला देखून दास भाव भयणी न्हू सारकें तुमच्या मतींत हें सत खंसया वय म्हज्या जेजूच्या एकवटांत आसल्यार मात्र म्हाका शांती आनी जायत्यांक शांती ना कित्याक तेंचे जेजूच्या एकवटांत ना जेजू तांचे थंय ना देखून शांती ना देखून तांकां शांती ना देखून ती दुसऱ्यांची शांती विबाडटात देखून तूं घरांनी लढाई झगडें आनी कितें मारामारी देखून काळोखाची सर कामां ही काळोखाची कामां कोण करतात कोणाक शांती ना ती करतात आयच्या दुसऱ्या वचपान आमी पयलें आयकुया रोमाकारां बरोवन सांपॉल कितें सांगता हावस्व 13 आनी 11 रोमन्स चॅप्टर 13 वर्स 11 to 14 ही काळोखाची कामां भियान करचीं कामां लिपोन करचीं कामां आज हांव तुमकां उक्त्यान सांगता तुमकां दुखल्यार म्हाका कांय परवा ना जायतीं जाणां तुमी उजवाडान नान देखून काळोखांत आसात देखून कोणाय मुखार फोनार उलोवंक तुमी भियेतात कोणाय मुखार फोनार उलोवंक तुमी भियेतात हाजो अर्थ की हांव उजवाडांत आसा जाल्यार कोणायचो म्हाका फोन येवन दी कोणाय मुखार हांव उलोवंक भियोवचें न्हय तूं उजवाडांत आसाय तर तूं उजवाडांत नाय म्हणटस तूं येताय काळोखाक तूं येताय कोणशाक तूं येताय भितरल्या कुडाक तूं येताय खंय घरा फाटल्यान आनी देन गुट्टान तूं उलयताय हाजो अर्थ कितें म्हणल्यार तुका एकल्याक समजाची बेस्टेंस उतार आयकल्यार पावना बेस्टेंस आमी उतार आयकल्यार पावना उजवाडांत असल्या मनशांक गुटनात उजवाडांत असल्या मनशांक कांय लिपोवंक ना उजवाडांत असले मनीस कोणाकच भियेनात दन हालता तुमकां देखून तांकां देवाची उतर कितें सांगता आयका हे सर्व चिंता ना हे सर्व चिंता ना कसले वेळ घडयेक आमी पावल्या म्हूण तुमी जाणा जाया आमच्या दोळ्या मुखार आसात वेळ घडयो आमच्या दोळ्या मुखार आसात पुराय परिस्थित्यो आमच्या दोळ्या मुखार आसा सगळो संवसार कितें सगळें जाता पळया उक्तें करा तुमचें आतां देवाचें उतर आयकल्यार पावना कितें हकिकत आसा कितें रियालिटी आसा कितें निजायकी जावन आसा तें तुमच्या मतीक हाडा कितें तें आमी न्हिदेंतली उठचो वेळ जालो आतां उठचो वेळ आनी न्हीद नाका ही संवसारची न्हीद ह्या अज्ञानाची न्हीद नाका ही देवसाराची न्हीद नाका ह्या पडकिऱ्यांची न्हीद नाका न्हिदेंतलो उठचो वेळ जालो आमचें तारण आमी सतमानूंक सुरू करतना त्या मात तारण भाव भयणी आनी की तुमी ह्या संवसाराक चिटकल्या संवसाराच्या इश्टगातीक तुमी आशेवन आसात संवसारच्या रिती रिवाजान तुमी पडून आसात तुमचें तारण आनी की जावना तुमच्या मरणाक तुमी तुमकांच तयार केला तारण कितें उजवाडाचें जिवीत तारण कितें सौम्यासवें जिवीत तारण कितें सताचें जिवीत तारण कितें महिमे बरी जिवीत तारण कितें सर्गस संवसारांत आसतना जोडून जियोवचें जिवीत तें तारण म्हणजे सोडून म्हणजे सुटका कोण दिता जेजू आयला जिवेजा जेजू आयला उजवाड जेजू आयला आमकां
सोडका देव जेजू आयला जिवे जावं जेजू आयला उजवाड जावं जेजू आयला आमकां सोडका देव. आमी सोडयलेली पर जागी तरी तुज्या मोबायलांत तो कोड कित्याक तूं सोडयल्लो वयतर तुका तारान मेळना वय जाल्यार तुज्या मोबायलांत तो कित्याक सिक्रेट कोड सोडूंक ना बंद केला. आजिल्लेशें आमकां धरून हाल्ल्यार बरी. आमी उजवाडांत आसा म्हणटा काळोख भरला थंय आमच्या हर एकल्याच्या लॅपटॉपांत आमच्या कंप्युटरांत आमच्या मोबायलांनी आमच्या चिप्पांत आनी आमच्या स्टोर हावजांत. लेकिन न्हिदेंतलो उत्सव वेळ आयिल्लो म्हणटा देवाचे उतार. आनी आमचे तारण आमी सत मानूंक सुरू करतना आसलेले ताचे प्रास चड आतां लागीं आसा. आतां लागीं आसा कित्याक म्हळ्यार आतां सत मानिनातल्यार तुका बरकत ना. आतां देवाचें उतर आयकल्या उपरांत तुमी सत मानिनात जाल्यार बरकत ना. भाव भयणीनो मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें शुभ वर्तमानांत ती घडी तो वेळ केन्ना येतलो म्हणल्यार कोणूच नेना. उतर आयकल्या उपरांत आमी सुदारना तर देखून हांवें हाच्या पयलीं सांगलां फाटल्या 2-3 म्हयन्यांनी देवाचें उतर आमी आयकता नियाळ आमी आयकता तो आमकां तरतरयता. हर एक वर्सा क्रिसमस तुमी आचरण करतात. शांती लाभल्या गे तुमकां फाटल्या 31 वर्सांत हांवें क्रिसमस म्हळ्यार आचरण कित्याक म्हळ्यार 31 वर्सां पयलीं म्हाका खरी शांती मेळ्ळ्या. त्या दिसांत हांव त्या दिसा म्हाका क्रिस्तांव म्हजो जल्म जाला देखून त्या दिसांत ह्या दिसा पर्यंत आनी फुडें क्रिसमस जावं खंयचे फेस्त जावं हांव आचरण करिना करची गरज म्हाका ना. क्रिसमसाच्या ह्या दिसांनी कितें आमी लोकांक दाखयता सांगा. क्रिसमस म्हळ्यार कितें जेजूचो जल्म म्हळ्यार कितें लोकांक संवसाराक कितें दाखयता शांती दाखयता. दुसऱ्या दिसा खंय गेली ती दुसऱ्या हप्त्यान खंय गेली दुसऱ्या म्हयन्यांत खंय गेली डिसेंबर म्हणसर खंय गेली. तुजी शांती काली की किडयो गुळयो लाडू आनी काले कोक्की मोमूक जाता म्हणसर मात्र म्हजी शांती ती न्ही. कोक्केसांची गरज ना लाडवाची गरज ना आनी काले किड्याची आनी काले मुयांची गरज ना. कोणाची गरज जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू जान म्हाका पावता जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता. हांव सोडतना वा देंवतना वा धांवतना वा पडतना जेजू म्हाका सांबाळटा. हांव सोडतना वा देंवतना वा धांवतना वा पडतना जेजू म्हाका देखून कसली काळोखाची कामां आमी करता ती आयका. रात काबार जायत रात काबार जाली जेजूक तूं खरोच मेळ्ळा जाल्यार रात गेली रात काबार जाली आनी दीस उदें कसली रात काळोख म्हळ्यार वायट असो काळोख पत्कासो काळोख अन्यासो काळोख अनितीचो काळोख. जाकेवाक शांती केदाळा मेळिल्ली सांगा रुकार बसल्या वेळार गी केदाळा जाकेवाक शांती मेळिल्ली. सकला देवून जेजूक ताणें स्विकार केल्ल्या वेळार ताका शांती मेळिल्ली. मोरी मगदलेनाक व्याभिचारीन प्रद्वारान सांपडलेल्या मोरी मगदलेनाक शांती केदाळा मेळिल्ली. तिका धरून हाडिल्ल्यान पातोर मारल्या वेळार गे केदाळा सांगा. जेन्ना हांवूय तुका गुन्यांवकार करिना म्हणून जेजून तिका स्विकार केल्ल्या वेळार आनी तिणें जेजूक स्विकार केल्ल्या वेळार सामार्याच्या स्त्रीक शांती केदाळा मेळिल्ली. हरियपटी उदाक काडूंक ती दनपारच्या वताच्या बराक येताना गे केदाळा जिविताची जर जेजू तिका जेन्ना बसयली तेन्ना हरे एका पत्क्याक शांती केदाळा मेळिल्ले. त्या कुरड्यांक जावं दी तोंट्यांक जावं दी ह्या कोटकारांक जावं दी त्या कुरड्या बातिमायक जावं दी केदाळ शांती लाभुल्ली कोणाक मेळिल्ल्या वेळार. आनी कित्याक तुमी खाना जेवना शांती सोदतात कित्याक जेजूच्या पांयां ताळे येना ते शांती सोदून.
आज भेतात तुम्ही ताका अंकांतांका त्या भेंत भिरांतींत कावजेंत आकांतांत कंतींत बेजारांत ह्या सलवनेंत एकसूरपणांत निराशपणांत तुमी ते पडोवन आसात आनी थंयच कित्याक बसल्यात उठा आनी हें आनी कोणासाठी ए जेजूस कष्टांतल्यान जेजू कापडा तुमी या जेजूस कष्टांतल्यान जेजू कापडा भिवकोऱ्यानो येया धैर्य जोडोंक थकलेल्यानो येया तुमी अनाथांक दिता जिविता आसरो सलवलेल्यांक दाखोवन दिता वाटो जैता पत्की मनशांक बोगसून सो एकलो सोमीत रुदान करच्या दुबळ्या धाकट्यांक करस आनी कसली शिकून जाय तुमकां पळयत पुस्तकाची जाणवाय जाय की जेजू थंय तुमकां जिवीत जाय सांगा हें जिवीत वगडाय नाकात भाव भयणीन एका उतरांच्या तर्काक आनी कोणी कितें सांगलें तेंच धन रावन हें जेजू थंय मेळचें जिवीत वगडाय नाकात म्हणचें हांवें निमाणे उरता जेजू मात्र तुजे सवे आनी कोणी न्ही ना संस्थो ना धर्म ना जातकात ना जनांग ना सेवाक ना सभा ना जागो ना मंदिर ना कांयच उरचें ना तुजे सवे उरतले क्लस कोण तो म्हणून सांगलें बाबा ना सांत ना सांतिन्यो ना मोरी ना कोणूच तुजे सवे आसतलो एकलोच तुजे सवे रावतलो हो संवसार तुका सांडीत रे हांव सांडसो ना तुका हर मनीस तुका खरेंत अनाथ अनाथ न्हय मात हो संवसार तुका सांडीत रे हांव सांडसो ना तुका हर मनीस तुका खरेंत अनाथ अनाथ न्हय देखून कितें करीत हांवें तुवें आमी देखून आमी काळोखांतल्या कामाक पाठ काळोखाच्या कामाक पाठ करा काळोखान बसचें पाठ थंय सोडा काळोखाक वेचचें सोडा एपटी काळोखा वचूनच म्हणून सांगले पण आनी एपटी ना तुमी वचचेत गेल्यार थंय बसोन येवेत ना वचोंक ना म्हळ्यार वचोंक ना बसोंक ना म्हळ्यार बसोंक ना तुजें हजारपण त्या सैतानाच्या सवय हजारपणांत आसता तें जायत्याने म्हाका जायती इन्विटेशन दिल्या फाटल्याक 31 वर्सांनी खंयच्या इन्विटेशनाक हांव वचना जायत्याने म्हाका उलो दिला म्हाका आपयलां म्हज्याच घरच्यांनी म्हाका कितले फावटी बॉम्बे ये थोड्यां सांगलां हांव येता या फ्लायटार या खंय सर शांती ना त्या जाग्याक हांव वचूंक कुशी वरिना भाव भयणी तुमी कितेंय म्हणा कितेंय म्हणा तुमी देखून त्या शहरांनी व्हडल्या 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 ग्रेस्तांच्या घरांनी तांच्या जेवणांत तांच्या संभ्रमांत तांच्या आचारांत ना शांती हांव जाणा देखून हांव थंयसर पांय दवरिना आशिल्ली शांती तुमी होगडायतात काल हांगा विनोवण्या वेळार एका भयणीन हांगा मागणें केलें उक्त्यान मागणें केलें म्हजो घो पियेतालो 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 हांगा येवन रेतीरेन भाग घेवन तो आतां पियोवचें ताणें सोडलें आतां जेजूक वळखून तो बरो जालो न्ही रेतीरेक आयिल्ल्या वरी रेतीरेक जायतीं जाणां येतात रेतीरेक जायतीं जाणां येतात भाव भयणीन जायतीं जाणां येवन जेजूक वळखानातलीं आसात जेजूक स्विकार करिनातलीं आसात जेजू एकवटांत येवंक नातलीं जायतीं आसात रितीरेक आयिल्लीं जायतीं जाणां तुमी हांगा बसून आसात एक ल्हानशा जाग्याच्या इत्यार्था खातीर तुमी झगड नासात कोर्टीन केस घाल नासात बांयच्या उदका खातीर तुमी झगड नासात एका मनजाती खातीर तुमी लढाय करनासात एका कितें म्हणटात कोंब्या खातीर या कोंबये खातीर एका सुण्या माजरा खातीर तुमी झगड नासात हे दीस तुका हेमकोंडा वचोंक तें सुणे कारण जातलें माजर कारण जातलें कोंबो कारण जातलो ना जाल्यार तुवें पोसली तुजीच जानवरां तुका कारण जातलीं उडास करा मालगाड्यांची उतार सर्गाक वेची वाट आमच्या आंगलांतल्यान वेता आंगल्यांतल्यान न्ही आंगणांतल्यान
आनी आमी आनीक ह्या संवसारात चिटकोन रावल्या आमचें घर म्हणून आस्त म्हणून जागो म्हणून आनी कितें म्हणून तुमकां हें नासावचें जाय की तुमकां तें तयार केल्लें तें दायज जाय खंयचे कोर्ट कचेरी वरवीं हांवें सांगलें न्ही UN आसा मात न्ही UN युनायटेड नेशन्स आसा मात्र न्ही इंटरनॅशनल कोर्ट ऑफ जस्टीस आसा जाणात ते तुमी इंटरनॅशनल कोर्ट ऑफ जस्टीस आसा जाणात ते तुमी त्या कोर्टा वरवीं शांती जोडून दिवंक जायना आज तुजे म्हजे आमच्या समस्या इत्यार्थ करचो एकलोच आसा कोण तो जेजू तो तुका आनी म्हाका आमकां इतलेंच सांगता तुका वाट जाय की तुका हांव जाय तुका घर जाय की हांव जाय तुका जाल्यार ती तुजी कितें एक कुटको जागो आसा पळय एक इंच तो जाय की हांव जाय हें हांवें तयार केल्लें म्हज्या बापाच्या घरा जायतीं कूड आसा तें जाय की तुका हें तुवें पळय कूड हें म्हजें कूड म्हणून तुवें पळय रिजो करून दवरलां तें जाय आज आमी कितले चिटकोन रावल्या कालच्या शिकवण्यात हांवें सांगलें जुवांचें पयलें पत्र वचो 2 आनी 17 वो संवसारान ताज्या वंदोनी अंतरतल्यो हो संवसार अंतरतलो ऐका संसार हो संसार वंदोवणी अंतरता हो संवसार अंतरतलो ताज्या वंदोनी अंतरतल्यो पूण देवाची खुशी करता देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळता आनी देवाची खुशी कितें संवसारा पाठ करीचे संवसारांत आसा वय पूण आमी संवसाराचे नाही ताणें धाडले ताच्या पुताक आमी स्विकार करीचे ताका सत्मान दिजे ताचो फाटलाव करीचे ताणें दाखयली वाट आमी चलाशे एकच वाट देखून आमी म्हणटा एकच वाट सोम्या एकच वाट एकच वाट सौम्या एकच वाट म्हाका शांतीची एकच वाट म्हाका दयेची एकच वाट म्हाका शांतीची एकच वाट म्हाका दयेची आज भाव भयणीनो जेजू न्हू खरेंच तुका शांती दिल्या वयतर तूं जी थंय शांती आसा वयतर ती शांती घेवन तुज्या भोंवतणी आसलेल्या हर एकल्या सांगता तूं शांतीन जिवंक शकताय आज तुझ्या शेजारच्या कडेन तुका शांती ना तूं सांगता जियेतल्या कडेन काम करतल्या कडेन तुका शांती ना या तुका कोणी पळय सांगात दिता तांचे कडेन शांती ना हाजो अर्थ तुजे थंय शांती ना म्हळ्यार अर्थ शांतीचो कुंवर शांतीचो दातार जेजूच तुजे थंय ना देखून शांती म्हळ्यार बेश्टेंची वाऱ्यार न्ही शांती म्हळ्यार देव म्हळ्यार शांती आमी वाचता एफेस घरांतल्या पत्रां वचो 2 आनी 14 एफिशियन चॅप्टर 2 वर्स 14 क्रिस्त आमची आनी तुमची क्रिस्त तुजी आनी म्हजी आमची शांती जेजू म्हजी शांती क्रिस्त तुजी म्हजी आमची शांती देखून आनी एका कंतरान मेळचे ना खंयसरी मेळचे ना जेजून देवची शांती तोका कोणी देवचे ना मेळचे ना खंयसरी मेळची ना जेजून देवची शांती तोका कोणी देवचे ना म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी देखून काळ लोकांच्या कामाक पाठ करी जे जाल्यार भाव भयणी आपशन्स पाठ करूंक जायना उजवाड म्हणलो देव उजवाड म्हणलो जेजू उजवाड म्हणलो पवित्र आत्मा उजवाड म्हणलें देवाचें उतार तुजे थंय येवन रावा नातल्यार काळ लोकांच्या कामाक पाठ करूंक जायना काळ लोकांच्या कामाक पाठ करया आनी उजवाडाची झुजां कावाच्या उजवाडाची झुजां कावाचें कितें सत कमर बांद नीत हरद्या कावाचे आनी भावार्थ तुजी डाल आनी समाधानाची सुवार्ता परगट करची तुजी उर्बा तुज्या पांयाचे मोचे महात्म्य तुज्या आत्म्याची बचावी तुजें शस्त्राण आनी पवित्र आत्मा दिता ती तलवार म्हणजे तुज्या हातांत आसा न्ही सोड तुज्या हातांत आसा वर्ड म्हणजे देवाचें उतर बिशॉप मार इमानुएलान म्हणलें उतर फोट न्ही शांतीनाथलो हातांत फातोर घेता शांतीनाथलो हातांत सुरी घेता शांतीनाथलो हातांत तालवार घेता शांतीनाथलो हातांत बंदूक घेता पूण शांती आसलो आपल्या हातांत देवाचें उतार घेता पण देखून आसता ती वय तुज्या रागान तूं कितलें जाणांचें समाधान होगडायताय कित्याक तुजें तें शांती ना
जुदास ते शांती नातली ताका गेलो तो कित्याक तो जेजूच्या एकवटान नातल्लो. आपोस्तलां समेत तो आसलो, जेजू आसलो, पूण जेजूच्या एकवटान तो नातल्लो. हे गरजेचें भाव भयणीनो. धर्म नाका, जातकात नाका, हे संस्थे आनी साबा तें पळय तुका म्हाका आमकां गरजेचें न्ही, पूण जेजूच्या एकवटान तुवें आनी हांवें आमी आसचें गरजेचें. जेजून कितें सांगलां, जशें बाप म्हज्या एकवटांत आसात न्ही. जेजू सांगलां न्ही खंयचें तें जॉन चॅप्टर 15 वर्स 2 and 3 4. तुम्ही म्हजे ते एकवटान रावा. तुमी म्हजे ते एकवटान रावा तेतना हांव तुमचे ते एकवटान रावतलो आनी हांव तुमचे समेत एकवटांत रावतलो. आनी तो एकवटांत रावला जाल्यार हांगा वाडावळच्या रेतीरेन पयलीं शिकून तुमी आयकल्या कोणें म्हणे दोनी वाडावळच्या रेतीरेन भाग घेतला ताजे बरी आमी यथेश्ट फळ दिता. सम्याच्या एकवटांत आसले मात फळ दितात आनी कोण एकवटांत नात खाली एकच फळ दिवन बसतात. एका पांट्यार जावची एकच फळ एकच फळ तितल्यांत. पूण सोम्याच्या एकवटांत आसले सोम्या बरी फळां दितात. हर एका पानांक फळां, पांट्या पांट्याक फळां, हर एका फांट्यार फुलां फुलां फळां फळां सगळो रुकूच भरला फळांनी. तुका कांय व्हडली थियरी करची या काल थियोलॉजी करची गरज ना. तुका पळयतनाच कळटा एका रुखाक वो बरो रुग्गी वो पाड रुग्गी म्हण कशें कळटा. त्या रुखान दिवच्या फळां मारिपात कळटा. कसली कामां आमी पाठ करीची जुजाका वचन आसाच्या देखून आमी काळोखांतल्या कामाक पाठ करूया. काळोखाच्या कामाक पाठ करा. आनी उजवाडाची जुजाका वचन आसा. कसली आस मुखार आमची साल समकण साल देखून ह्या संवसारांतल्या मनशां सांगात रावन आमची साल सारकी करूंक जायना भाव भयणी. ह्या संवसाराच्या मनशां सांगात बसून आमची साल सारकी करूंक जायना. आमच्या संवसाराच्या मनशांची सालच बी पाडल्या. ना आवय बापायक मान, ना वडिलांक मान, ना तांकां शिकयल्या शिक्षकांक मान, ना तांकां तरबेती दिल्या तरबेतारांक मान, ना तांकां भुरग्यां बरी सांबाळलेल्यांक मान. मान नमस्ते न्ही सल्यूट न्ही. हे उपकारी म्हणून आदल्या हप्त्यांत दोगांय भावांनी हांगा बऱ्यांतली बरी शिकोवन दिली. खंय आसल्या आमी कसल्या परिस्थितींत कसल्या कश्टाळांत आमी आसल्या. आतां खंयसर जेजून आमकां हाड पावयलां ते उडास दोन तांणी केल्ल्या सहर उपकारांक खातीर अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां. देखून हें गरजेचें भाव भयणी आमी विसरूंक जायना. देखून कितें वाचलें आमची साल समकण दिसा उजवाडाची येतल्या जणांक साल. हांगा अवस्थे रेत्रे वेळार वाडवाच्या रेत्रेन ती एक बरी शिकोवन आसता. तुमची साल सारकी करगे. जायतीं वर्सां आमी रेतेरेंत आसून मागण्यांत आसून आमची साल समकण म्हणटा आमची आमचे जिवची ती रीत सारकी ना जाल्यार आमच्या सालींतच कळटा, आमच्या उलोवल्यांतच कळटा, आमी एकामेकाच्या गरजांत पावच्यांतच कळटा, आमी एकामेका धैर्य दिवच्यांत एकामेका बुजोवच्यांतच कळटा. आनी पोटार्दपण पळय काळोखांत आसतना पोटार्दपण म्हळ्यार कालें पोटाक जाय जाल्लें. एकाड सांगला न्ही गे जेजूनस ह्या जाकोबान सांगला पोटूच सुद्दांचो देव म्हणून. अर्थ कितें? पोटूच तुमचो देव म्हळ्यार अर्थ कितें? आमकां हुस्को पोटाचो मात्र. कितें गावचें, कितें जेवचें, कितें पिवचें, कशें आमची दाजोसकाय जोडची, कशें आमच्या तोंडाक रूच दिवची. पोटार्दपण म्हणटा पेस्तां गम्मत. पोटार्दपण आसल्यार तें पोटार्दपण म्हळ्यार आशा. आज हें खायचें, फाल्यां तें खायचें, आज मटण खायचें, फाल्यां कालें पोर खायचें, आज कितें बिर्याणी खायचें, परवां कालें विंदालू खायचें. पोटार्दपण आनी कितें? जेजून कितें म्हळां जुवांच्या वांजेलांत आवस्वर 6 आनी 20 आनी 7
विसांनी 6 आनी विसांनी 7 जेजून जेजून म्हणा जेजून जाप दिली जेजून जाप दिली सतत हांव तुमकां सतत हांव तुमकां सांगता म्हाका तुमी सोदतात म्हाका तुमी सोदतात तुमी कुणा देखल्यो देखून न्ही कोणा देखल्यो देखून नाही बगार ता दोशी जाता पर्यंत तुमी उंडे केले जेजू फाटल्यान येतले कित्याक जेजू सांगता जेजू फाटल्यान लोक येतलो कित्याक तुमी म्हाका सोदतात तुमी कुणा देखल्यो देखून आमी केल्ली खुणा आमी दिली शिकोवन तुमी आयकली देखून न्ही त्या अत्रेगान त्या उतरान त्या ताणेन त्या बुकेन तुमी आयल्यात न्ही कित्याक आयल्यात पगार ता दोशी जाता पर्यंत दोशी जाता पर्यंत तुमी उंडे केले देखून नास जाता देखून जेजू सत्र नास जाता त्या खाणा खातीर तुमी वावुरचे न्ही बगार वावुरा तुमी सासनीक जिणेक बाळता तसल्या काणा खातीर देखून हांगा आमचो चड वावर नास जातल्या खाणा खातीर न्ही ससनीक जिवीत दिवच्या खाणा खातीर म्हणजे देवाच्या उतरा खातीर दीस आनी रात आनी 7 दीस हांगा तो वावर 5 दीस तितीन वरां विनवणी मात न्ही 2 दीस सगळो दीस सकाळी 8 ते 4 पर्यंत हांगासर सोम्याच्या पांयां तळा देवाचे उतार आनी हप्त्यांत एक दीस तेय सांगाता मेळून कुटुंबाक सांगाता घेवन मागणे आनी त्या मागण्याक गेल्या वेळार पयलींच सत्राय दिल्या जेवणाची वेवस्था करिनाकात ती खंयच्या कान्या जेवणाची वेवस्था करिनाकात आनी ती तुमकां करूंकूच जाय जाल्यार हांगा फूड फंड आसा हांगा सोम्याच्या जेवणा उपरांत शुक्रारा शनिवारा दनपाराचें जेवण कुटुंबाचें जेवण आसा त्या जेवणाक तुमचो कितें फुलाची पाकळी त्या खातीर दिया कित्याक म्हळ्यार आमी पोटा अर्द पोनातावन पयस आसाय सबार जण भाव भयणीनो अत्मी कानापरा चड पोटाचे काना शेतात जायते जाण सोम्याचे सेवाकी आसात आपोवन सांगतात म्हाका आपय ह्या घरा तुमी आयकलां ना गुत्ताय म्हज्या सांगात आसले पयले कुद्दू म्हज्या मुखार सांगताले ना गी कांय जेवण घरा पोटा अर्द पोन म्हळ्यार अशें आबलेस पोटात पोन सांडा आनी काल सांडा वा बेबदे पोन पोटात पोन म्हणटात ते आनी चड खायचे जाल्यार बेबदे जायचे न्ही आतां हें पियोन आतां चड खातात कोण कितले खावनूच बसतात कोण केदाळ खावनूच बसतात कोणी तुमी उडास काडा न्ही सोरो पियोंक बसले आतां क्षणां खावनूच बसतात वय मग तुमी जेवंक बसल्या वेळार कितल्या मिनटांनी जेवन उठतात जेवंक बसल्या वेळार कितल्या मिनिटांनी जेवन उठतात तुमी सकाळचो नाश्तो कितलो 2 वरां बसतात की दनपारचें जेवण 4 वरां बसतात की सांजेच्या जेवणाक आनी 2 वरां बसतात की सड्डी म्हळ्यार 10 या 15 मिनटां वय मू पूण सोरो पियोंक बसल्या घडयेतान तुमी उठता म्हणसर कितले वरां बसतात सकाळचो वेळ येवन गेला देखून पोटात पोन नाका बेबदे पोन नाका कामाचार आनी कामाचार म्हळ्यार कुडीच्यो दुसऱ्यो वडण्यो कामा म्हळ्यार समजता तुमकां लैंगीक वडण्यो लैंगीक आशा सभा जाण पियेल्या उपरांत कोणाची बायल कोणा जाता म्हळ्यार तुमकां कळीत आसा विलपीन त्या विशयान एक पोदी घडला न्ही नासतना रे बाबा लायट गेलो कोण कोणाक दोस्ता आनी कोण कोणाक घुसता रुजारीच्या बैले संगी बोलचो नासतलो म्हणून आयकोना तुमी हें म्हजें पद न्ही विलपीचें पद पूण खाळो कांतालें घडीत आनी कितें सांडीची पोटार्द पोन सांडा बेबदे पोन सांडा कामाचार सांडा बास्कळपण आनी बास्कळपण पियेल्ल्या उपरांत न्ही अबा तुमी आयकनातल्यो गाळी भायर येतात तुमी तुमच्या जिणेंत आयकनातल्यो गाळी आयकत जाल्यार कोणाक एकले बरें बरया आनी ताज्या उपरांत ताजें तावन शिका पुरो गाळी तो तुमकां शिकयता बास्कळपण बास्कळ म्हळ्यार समजता तुमकां बुरशें वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकूंक सोडनाका मेळ्ळें करूंक सोडनाका सांबाळ तूं म्हाका वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकूंक सोडनाका मेळ्ळें करूंक दिनाका सांबाळ तूं म्हाका बुरशें बास्कळ पोजडें लूज टॉक म्हणटा आमी 2 अर्थांच्यो पुरे गजाली डबल मिनींग जोक्स झगडी वा मोसोर आमकां नाका ऑप्शन काळोखान झगडी दिसा कोणी झगडी करचे जाल्यार जावं पुरो केल्यांत म्हळ्यार रातचे आनी पिरवोंक ना देखून सकाळीं करतात पण सडावतान झगडी केदाळ जाता लढाई केदाळ जाता मारामारी केदाळ जाता खुनी केदाळ जाता प्रद्वार केदाळ जाता या व्याभिचार केदाळ जाता या कोणाचे अत्याचार केदाळ जाता चोरी केदाळ जाता
सारकें बरें येलां थंय हें सकड काळोखाच्या कामां पाठ करा. सोम्या जेजू क्रिस्तकच तुमचे झुजा कवच कशें नेसा आनी कुडीच्या ओटण्याक दोशी करची चिंता ह्या फुडा सोन सोडा. सोम्याच्या तुमी शांती समाधानात असल्या सिम्या बरी तुमी कितलीं वर्सां तुमी सोम्याच्या पांयान ताळा. ह्या त्या अन्ना बरे निंगी कितली प्राय तिची 84 निंगी 84 वय मू खंय आसली ती. सोम्याक सरस्परा वळखलो दावीद खंय आसलो. हाज्या पयलीं तुमकां सांगलां सरस्परा वळखोवच्या पयलीं तो माळयेर भोंवतालो. माळयेर पडून तो पातकान पडलो वय मू. सोम्याक सरस्परा वळखल्या उपरांत तो खंय आसतालो. येता तुज्या मंदिरान सोम्या रावता तुज्या काळजांत हांव धन्या. येता तुज्या मंदिरान सोम्या रावता तुज्या काळजांत हांव धन्या. तुका पळोवंक शेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता. तुका पळोवंक शेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावून. पळया न्ही फरक पळया. सरस्पराची काकळू जोडिल्या उपरांत सरस्पराच्या त्या पवित्र आत्म्याक परत ताणें ताचे सोवे आपणायल्या उपरांत दावीद रे कितें म्हणटा किर्तन 27:4 Psalm 27:4 सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता तेंचा हांव अत्रेकता सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावून सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरान नियाळ करूंक. आतां तुमी सकाळीं 8 ते 4 वरां सांगा बसून आसात आयकतात गायन करतात स्तुती करतात वय मो आराधना करतात शिकोण आयकतात पयत बलिदान भाग घेता वय मो. हांगा बसल्या कडेन तुमकां खंयची ओडणी येतात गी तळणी येतात गी पाथा करची कितें हें तुमकां आशा उपजाता की सांगा. ते सदां काळ सोम्याच्या तूं पांयां तळ आसल्यार सोम्या आसल्यार आज भाव भयण आमकांच आमी व्हरता. हाजे पयलीं हांवें तुमकां सांगलें न्ही म्हातारो आप म्हणटालो खंय हांव गाडांगाक वचना तें सायकल आसा आपलें म्हजें तें म्हाका व्हरून व्हरता म्हणटालो खंय. सायकल पडलेल्या तक्षण ताका कोणाचो उडास ते सायकल कान उडयल्यार उडास येताय. आज आमकां कळ्ळें जायते वायटाक वचचे वाटो आसात ते वाटो आमी बंद करचे. जायते आमचे इश्ट आसात देखून दावीदान सांगलें न्ही ताका कळयल्या उपरांत ताणें बरयल्लें नश्ट्यांत हांव अधर्म्यांत हांव पातक्यांत हांव वय कितें किर्तन 1 कितें म्हणटा Psalm 1:1 तो मनीस कोट्यांची बुद्धी प्रमाणे चलना पातक्यांची वाट कोण तो मनीस पातक्यांची वाट धरिना आनी अधर्म्या सांगता कोण तो मनीस अधर्म्या सांगता बसना. बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत खंय धर्मशास्त्र वाचतात खंय धर्मशास्त्र प्रगट करतात खंय धर्मशास्त्राचो विवर दितात थंयसर तांचे समय आसा तो मनीस आनी दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळटा तो बागी. देखून तो पाताक आमकां वडटा न्ही भाव बीन आमीच जाय म्हणून आमकांच पातकांत घालता. देखून ते पातकाचे संदर्भ कितले पडे जेजून 17 दिल्या पातकांचे संदर्भ सुखया म्हणून. देखून निमाणी कितें वाचलें तुवें आयच्या दुसऱ्या वाचपान सोम्या जेजू क्रिस्तकच तुमचे झुजा कवच कशें नेसा तितलेंच सोम्याक नेसा. सांपावला बरी जी येता तो हांव न्ही. गलेशियन 2:20 कितें म्हणटा गलातियांच्या पत्रां 2:20 क्रिस्त सोवे म्हाका कुरसायला क्रिस्त सोवे म्हाका कुरसायला देखून हांव आतां जियेता तो हांव न्ही बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. देखून हांगा देवाचे उतर सांगता क्रिस्ता जेजूक तुमी नेसा. ताजें व्यक्तित्व तुमचें करा ताजें मन तुमचें करा. आमी वाचता फिलिपियन 2:5 फिलिप घरांतल्या पत्रां 2:5 तुमचें मन क्रिस्त जेजूचें मन जावं मन क्रिस्त जेजूचें जावं दी. देखून आमकां पळय आमच्या मालगड्यांनी शिकयले ल्हानशे मागणी आसात कितें तें जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें पळ्यांनी. हांगा कितें बरयलां तुमचें मन क्रिस्त जेजूचें मन क्रिस्ताचें जावं दी काळीज क्रिस्ताचें जावं दी तुमचें चिंताप क्रिस्ताचें जावं दी तुमचें बोगाप क्रिस्ताचें जावं दी तुमची सगळीं योजना क्रिस्ताचें जावं दी तुमचे सगळे वाटो जेजूचे जावं दी. एकच दुसरें खंयचें चिंताप नाका तुका आनी म्हाका आमकां. हांवें तुमकां कितल्या फावटी सांगलां आमी कितलें हळू जाल्यां पळय न्ही ह्या संस्कृती रिती रिवाज येता मालगाडी येता आयली हें कर तें करी जित्त म्हणजे पुरा सांडून खाली जेजूक आमी नेसल्या वरी कितलें हळू जाल्यां पळय.
म्हाका आतां 60 आनी 4 वर्सांच्या प्राय इतलो हळू दिसता की हांव तुमकां मागीर कांय जड जातलो वोवन व्हरताना तुमी. आतां हांव हळू म्हाका उखलूंक येनाकात बेनाकात. म्हळ्यार सर्त कितें? क्रिस्ताक तुमी नेसल्यार जेजून म्हणून ना म्हजें झू तुमचेर घेया आनी म्हजें तावन शिका हांव बळ्यांनी हांव तुमकां विशय दितालो म्हळ्यार अर्थ तो. हें नाका जाल्यार आमचें तें आसतना आमकां जड जड जाता, भें भें दिसता, गैरें गैरें दिसता. खंत म्हणटा हांगा खंत बेजार आमकां दोसता. हय नाका जाल्लें आसतना तें पुरें डिलीट केल्यार तकली हळू काळजी हळू कुडी हळू सगळें हळूच जाता. आमकां फाल्यांचें चिंतप ना. ह्या घडी आमी वयनिंगी जुआवन पळय ताज्या पयल्या पत्रां स्वर 1 आनी ओल्ड 4 कितें म्हणा ताणें निमाणी ही सकट कित्याक? तुमचो संतोष तुजो म्हजो आमचो संतोष भरपूर जावच्या, तुजी म्हजी आमची शांती, तुजें म्हजें आमचें समाधान भरपूर जावच्या खातीर हें आमी बरयता. देखून भरपूर जायची. देखून ताच्या पयल्या वाचपांत ऐका हें सकट साध्य कोणा थंय केवळ जेजू थंय मात्र ऐका. इसायाच्या पुस्तकांत वचो 2 वळी 1 ते 5. जेरुसलेम राष्ट्रांचें केंद्र. जुदा आनी जेरुसलेमा विशीं आमोजाच्या पुता इसायान देखिल्लें दृश्य. कितें दृश्य तें? अंतिम दिसांनी अशें करतले. अंतिम दिसांनी म्हळ्यार तूं चिंतू नाका आतां तुजे दीस काबार जाले म्हातारपण आयलें तुका आनी थोडे दीस मात उरल्यात. डाक्टरान सांगलां सड्ड म्हळ्यार 1 म्हयनो. ते दीस न्ही. ह्या संवसाराक तूं फाट करतना ह्या संवसाराक तुवें दिल्ले दीस आसात ते तुजे जायचे अंतिम दीस. ह्या संवसारा खातीर तुवें दिल्ले दीस आसात. हें संवसाराचें काम करूंक संवसाराचें कारभारपण करूंक संवसाराक पळय संवसारी मनशां बरी जियोंक तुवें दिल्ले दीस आसात न्ही. तांचे बरीत म्हाका जियेता, तांचे बरीत म्हाका भोवजे, तांचे बरीत म्हाका खायचे जेवीचे माझा मारी तशें आहात पळय ते दीस काबार जाल्यार तुजे बेगीनच काबार केल्यार कितें जाता तुका हें राखोन आसा हें मेळटा तुका. कितें तें? सर्वेस्पराच्या मंदिराचो पर्वत अत्युन्नत पर्वत कसो स्थापीत जाता तो पर्वत तुका दिसतलो. अत्युन्नत पर्वत तुका दिसतलो. तुजी दिश्ट पर्वताचेर आमचे दोळे उबारता म्हणून तुजी दिश्ट खंय आसतली? त्या सियोन पर्वतार आसतली. सियोन आतां हांव सर्वेस्पर तुमचेर आशिर्वाद घालूं म्हणून तुवें आयकलां मग किर्तन 120 आनी 8 वोल्ड 5 कितें म्हणटा आयका. Psalm 128 verse 5. सियोन आतां हांव सर्वेस्पर हो तुजेर पर्वत सियोन म्हळ्यार सियोन पर्वत म्हळ्यार सर्गाचें सिंहासन. सियोन आतां सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद त्या सर्गार आसलेल्या सिंहासनाचेर बसलेल्या त्या सिंहासनांत हांव सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं. देखून हो पर्वत तुका दिसतलो. संवसारांत आसतना हो पर्वत तुका म्हाका आमकां दिसायचे. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंयच्या पर्वतार? सियोन पर्वतार सिंहासनाचेर बसलेल्या त्या पर्वतार म्हणजे सर्गीच्या राजाचेर. जेजून हरी पिढी सर्गाक दिश्ट लायली वय मू. आमी वचना लुकाच्या वांजेलांत वचूं 10 आनी वळू 21. लूक चॅप्टर 10 verse 21 आनी पळयात ते कितें बरयलां न्ही. जेजून तेच घडये जेजू पवित्र आत्म्या ते संतोषान बरोवन म्हणालो बापा सर्गा संसाराच्या धनिया जाणट्या आनी बुद्धवंता तावन लिपोवन दवरल्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप्यो केल्यो. सर्ग आनी संसाराच्या धनिया मात हरी हजाप करताना जेजून कितें केलें? खंय दिश्ट घाली? सर्गाक दिश्ट लावन ताणें. देखून भाव म्हयने हरी काम करताना सर्गाक दिसता. त्या पर्वतार बसून आसल्या सरस्परा देवाचा आशिर्वाद जोडा आनी तुमचें काम सुरू करा. तो पर्वत तुका उन्नात दिसतलो न्ही. संवसारांत खंयचेय कोणाचे गद्दी म्हणटा आमी कोणाची पदवी म्हणटा कोणाचो अधिकार म्हणटा खंयच्या ऑफिसांत बसल्या का इन्फ्लुएन्स मनशां आसो न्ही. सबार जाण आमी हाची वळख आसा ताची वळख. कोणाची वळख आमकां गरज ना. कोणाची वळख आसूंक जाय? केवळ जेजूची वळख आसूंक जाय. तो सगळ्यांक वळखता. वडल भावान सांगूं न्हय मोरी कोणाची म्हणून आयकतली म्हणून सांगूं न्हय. ती तुजे बरी आतां 10 जाणांनी तुजे बोंतोनी केल्या कोणाचें आयकताय तूं वय मू वय की न्ही. समजो ना. देखून तिला एक्ट केलें पूण ताजे दोळे सूर्यप्रकाश 10,000 वांटे वय मू सर्गाक सोडून गेल्यार थंय आसा. आनी पातळान वचून लिपोवन रावल्यार सकाळीं सकाळीं उठून तरी चप्पल तोडून वचून बसल्यार. देखून त्या पर्वतार तो सगळें करूंक शकता. देखून म्हज्या ह्या दिसान म्हजें मागणें हांवें ताजेराचेर न्ही सोम्या तूं जाण हांवें कोणा मारफत कितें करीचें कोणाक हांगा हाडीचें तुका कळीत आसा.
ताणें वडल्या करीत कोणी येवचो ना म्हणून तुमी आयकलां वडोली बाबा क्लिटसान तो उल्लेख केलो जोस म्हणजे 6 आणि 40 आणि 4 जॉन चॅप्टर 6 वर्स 44 म्हाका धाडलेल्या बापान म्हाका धाडलेल्या बापान ताका सरशी वटले करी ताका ताचे सरशी वडल्या करीत कोणच म्हजे सरशी येवंक सकना पळया न्ही देखून कोणाय खातीर तुमी मागतात आतां तुमचे रेकॉर्ड आनी कितें जावना सांगा जेजू ते रेकॉर्डाचे फायल थंय आसा न्ही त्या ऑफिसांत त्या ऑफिसराच्या जाग्यार तूं बस जेजू फाल्यां तुजें कितें फायल उक्तें जाता कोण उक्तें करता त्या दाक्तरा अशें जायते पटी हांव गेल्यार हांव हुशार जायना न्ही आज हांव दाक्तराचे वचना त्या दाक्तराच्या जाग्यार तूं बस जेजू आनी म्हाका गूण कर म्हणून हांवें कितल्या जाणां सांगलां जायत्यांक ड्रायव्हिंग लायसन्स मेळना तेन्ना हांवें जायत्यांक हरिपटी सांगचें सोमिया हांव टेस्ट दिना म्हज्या खातीर तूं टेस्ट तुज्या हुस्कार हांव बसतां म्हजे हात तूं धर म्हजे पांय तूं सांबाळ आनी खंय ब्रेक घालीचे खंय क्लच धरचे केदाळ हांवें गियर चेंज करचें आनी कशें हांवें कार कंट्रोल करचें तें तूं कर म्हणून बस आनी वोस आनी पळय आतां हांव फादर जेरीन सांगलां देखून न्ही तुजो भावार्थ कोणाचेर दवर न्हू जेजूचेर दवर तो सगळें करूं शकता भाव भयण आतां मुखार आयका अशें घडटलें आनी सगळ्या दोंगरा वयर ऊस उबारलेलो आसतलो सगळीं राष्ट्रां ताचेशी वाळून येतलीं पळय न्ही परच्या दिसा हांवें सांगलें सकयल राय आसात त्या समाधीन कितें आसात पडोवन आसा वय रायसो राय मात जिवंत जावन महिमेवन जावन जैतेवन जावन आपली पदवी अधिकार राजवटकी चलोवन आसा वय म्हणून हांगासर राष्ट्रां कितें जातलें सगळीं राष्ट्रां ताचेशी वाळून येतलीं ताचेशी सकयल राष्ट्रांक हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां सर राष्ट्रांचो सर देशा भासांचो लोक सर जाती कातीचो लोक सगळ्यांक ताचे सरचिंत येवंक आसा सगळ्यांक सर धर्माच्यांक ताचे सरचिंत येवंक आसा ताचे सरशें आयिल्लें मात्र वडोल भावान सांगलें न्ही हांगा तो ते समानांत मागीर थंय तांणी आमकां पयलीं आमकां पळोवचें पडटा न्ही समा आशिल्ल्यांक वडोल बरें सांगलें न्ही सगळ्यांनी जेजूसाठी आतां ते कोणी कितें म्हणून दित म्हज्या मतींत आसा कोणी जेजू विरोध उलयलो एक दीस ताका जेजू दिश्टी पडटलो काल हांवें एक बरो तुमकां एक दाखलो दिलो न्ही एक बरी एक साक्ष त्या पायलटाची निमाणें तांकां वळख जाता जेजूची जीव आसतना ह्या कुडीच्या दोळ्यान उक्त्या दोळ्यान ताका पळय नाटल्यार निमाणें तो संवसार सांडिल्ल्या उपरांत तरीच जेजू ताका दिश्टी पडटलोच आनी सांगतलो कित्याक म्हळ्यार जर ते उबो आसूंक रावंक आसा की ना कोणा मुखार जरती करची ही पदवी कोणाक दिल्या क्रिस्तांवांक जडची क्रिस्तांवांची जडटी की सर मनशा कुळाची उडासता वरा हांगा तुमकां दग दिल्ल्यांचे कश्टिल्यांचे दोळे ताचेर पडटले काल कोण आहे उगडा पंच बुकांत वसवरी 1 आणि 7 आनी तो येतलो कुपांचेर पळय तो येता कुपां बराबर तो येतलो हर एकलो ताका पळयतलो ताका कश्टिल्ल्यांचे दोळे ताका कुरसायल्ल्यांचे दोळे ताजी केळकुळां केल्ल्याचे ताजी केपडायो केल्ल्याचे दोळे ताजी निंदा केल्ल्याचे दोळे ताचेर पडटले ताका स्विकार करी नाटलेल्यांचे दोळे ताचेर पडटले आमी हांगा बोबमान स्वार्थ परगट करून तुमी जेजू वळखा म्हणून बोबमान इतली वर्सां अर्दन धाडून अर्दन पडोवन उलयता पूण एक काळ येतालो कोणाचें ताणें आयकना जाल्यार जेजूस तांकां खुद्द प्रत्यक्ष जातालो पूण ताका वेळ उतरतालो मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें वेळ उतरतालो सायबा दारूक तेंकर म्हणून बोब मारले री तुमी कोण म्हणून हांव नेना म्हणटलो आयकलें आमी तुमी देडयांची ओपार आयकल्या न्ही ती गत तुका म्हाका आमकां येवची नाका आमी तयार आसलेलीं आसूंक जाय आनी मानी वास बेगी जायत्यो परजा ताचेशी येवन म्हणटल्यो जायत्यो परजा येतल्यो ताचेशी येतल्यो आनी म्हणटल्यो येया सर्वेस्पराच्या पर्वतार चडोवया सगळ्यो परजा सर्वेस्पराच्या पर्वतार कसलो पर्वत तो सियोन पर्वत खंयसर तो सर्ग तो जाकोबाच्या देवाच्या मंदिरांत वचोया खंय वचोया जाकोबाच्या देवाच्या मंदिरांत ह्या संवसारांत न्ही जाकोबाच्या देवाचें मंदिर संवसारांत ना वचोया तो आपल्यो वाटो आमकां शिकयतलो आनी आमी ताच्या वाट्यांनी चलोवंक पावतले हांव कित्याक सियोनातावन धर्मशास्त्र भायर सरतले ताच्या वाट्यांनी चलाय जाल्यार पळय न्ही धर्मशास्त्र भायर सरतले आतां तुका हें म्हाका आमकां ताच्यो वाटो चलोवंक कारण कोण धर्मशास्त्र देवाचे उतार वय की न्ही आतां जेजूची वळख जाल्या जाल्यार तुका म्हाका आमकां कोणा वरवीं देवाचे उतार खंय आसा पळयत पुस्तकांत आसा तें धर्मशास्त्र ताजें धर्मशास्त्र खंय जावन येतलें
सियोनातावन येतले धर्मशास्त्र भायर सरतले. सरतले आणि जेरुसलेमातावन सर्वेस्पराचे उतर. देखून हे उतार परगट जावंक तसा भाव बहिणी. हाज्या पयलीं सांगला मॅथ्यू चॅप्टर 24:14 माते वाचो शुभ वर्तमाना वाचो 26 आनी 14. आणि सोमेस्त परजांक सतकळी जावचे खातीर राज्याची ही सुवार्ता सगळ्या संसारार परगट. दुसरी वाट ना भाव बहिणी. कितलेय तुम्ही कॉल म्हणटात बोव माराय करा सुवार्ता परगट जाल्या शिवाय ताचे राज संसारांत येवंक सादत ना. सुवार्ता परगट जाल्यार मात्र राजाची बरी खबर सगळ्यान संसारार परगट जातली. आणि उपरांत येतलो अंत. ह्या संसार असो म्हळ्यार देवसार असो सैतान असो ताज्या अधिकार असो ताजो पदवी असो ताज्या रजवटके असो. फाटी येवन वाच मुखार. राष्ट्रामध्ये तो न्याय करतलो आणि जायत्या परजांक नीत करून दितलो. ताज्या उतरावर हे कसरकी नीत. म्हाका इल्लें कालें फेवरिजम तुमकां इल्लें कालें म्हणटात कश्ट न्ही भिये नाकात. ताजें उतार तुका उडोळ कोणें सांगलें न्ही काणून सगळ्यांकी एकच म्हणून ती फोट वय मू पूण उतार सगळ्यांकी दितेल्यांकी आयकतेल्यांकी वाचतेल्यांकी एकच बरयल्ल्यांकी एकच. देखून म्हाका कांय सळगी ना भिये नाकात तुमी. हांव तुमकां उतार दिता देखून म्हाका खंय इल्ली सळगी आसा म्हणजे रियायती आसा म्हणजे ते नाकात. सगळ्यांकी तेंच उतार. ती आपल्यो तालवारी मोडून नांगर करतली. हें केदाळ साद. तुज्यो आनी म्हज्यो आमच्यो तालवारी मोडा जाल्यार आतां म्हणजे आमची जीब एका काळार तालवार आसली वय की न्ही सांगा ना गे. एका काळार तुजी म्हजी आमच्या हर एकल्याची जीब. पोर एकल्यांचो व्हिडिओ पळयलो हांव. एकलो सुरिकान येवन कालें कातरूंक पळयता ताची सासूमाय येवन पळोवन नाका पळोवन सुरी दी म्हणाली. काण घेवन व्हरून गेली सुने सरशी गेली. तोंडूक तेंगर म्हणाली. तिने जीब भायर घाल म्हणाली. जीब भायर घाली आनी जीब हेचे तांणी सुरी पाजली आनी हाका दिली. आतां कातर म्हणाली. बरों कातरलें. हळू तुमी बरें आसतात समजूंक ना. आमी चिंता हातांत तालवार म्हणून वय मू ताज्या वरनी नाश करचे तालवार काय त्यो तालवार कितें करतलो मोडून नांगर करतले म्हळ्यार नांगर कितें करता नाश करता की बरें आसली धरण बरी करून कितें म्हणटात कोसन पिठो कन बेळ्याक तयार करता वय मू पळ्यांनी गे. एका काळार तालवारी बरी आसली तीच तुजी जीब तो नांगर करतलो म्हणजे हेरांचें जिवीत एका फळा बरीत एका कितें म्हणटा शेतांत बळ जावच्या त्या ह्या शेतांत आमी कितें म्हणटात बेळें करता न्ही फळ दिवचें तशें करतलो. आनी आपले भाले मोडून कोयत्यो करतली. भाले कित्याक वापरतात मारूंक जिशी मारूंक वय मू कोयत्यो कित्याक वापरतात बेंडूंक सवरूंक. तुमी पळोवना कोयते न्ही तण बेंडचें पळोवना तुमी आसलो पुरे नाका जालें पुरे बेंडून नितळ करचें पळोवना म्हळ्यार नितळ करूंक नाश करूंक न्ही. तसले दीस येतले म्हळ्यार कितें जेजू तुजे आतां येवन बिडार करतना भाव भयणी न्हू तूं शांती खातीर वावुरताय न्ही तूं नासा खातीर. देखून तूं हें सारकें समजायचें जाल्यार तुमी ऐका त्यात इजासाच्या बुकांत अवस्व 11 वळी 1 पर्यंत ऐका वाचून काड बेगी तुमकां कळटलें जेजू तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत आयिल्ल्या वेळार आमची परिस्थिती कशी बदलता पळया. तुजें म्हणजे आमचें जिवीत मात न्ही तुजे मुखांतर हेरांचें जिवीत कशें बदलता पळया. आयजा चॅप्टर 11 वर्सेस 1 to 9. जेसेच्या मुळाक एक कोंब फुटतलो. वयर कितें बरयलां शांतीचे राज्य. शांतीचे राज कुटुंबांत शांतीचे राज वाड्यांत शांतीचे राज पिरगजेंत शांतीचे राज सगळ्या देशांत शांतीचे राज सगळ्या जिल्ल्यांत सगळ्या राज्यांत सगळ्या देशांत. हांवें सांगलें न्ही खंयच्याय देशांत शांती येयची जाल्यार आज सगळ्यांनी जेजू स्विकार केल्या मात शांती ना जाल्यार खंडी जावन शांती ना ह्या संवसारांत. धर्मा वरवीं शांती ना खंयच्याय एका भाशे वरवीं शांती ना खंयची क्रांती करनी शांती ना कितले सैन हाडल्यार शांती ना आनी खंयची युएन येवनी आनी तूं मेथर जाल्यार शांती ना. शांतीची एकच वाट जेजू जावन आसा ती वाट. आतां ऐका जेसेच्या मुळाक एक कोंब फुटतलो. वो कोंब जेस्से येता जेस्से म्हळ्यार कोण दावीद असो वय मू दावीद कोण असो पूत जेस्से असो पूत वय मू जेस्सेच्या मुळाक एक कोंब फुटतलो आनी ताच्या पाळांतली एक कोंबरी उपजतली. ही कोंबरी कोण दावीद येवन गेला
जेजूक हे शांतीचे राज येतले जेजू तो ना न्ही सर्वेस्प्रसोत मोताचेर येवन रावतलो सरस्प्रसो आत्मताचेर येवन रावतलो जाणवायसो आनी समजणेसो जावं पुरो दाविदाक पवित्र आत्मा दिल्ल्या वेळार इस्रायल पर्जेक 40 वर्सां शांती समाधान चलयलां ताणें वैगिनी त्या दाळासर झुजांनी तो जिखला मात्र न्ही त्या दाळ शांतीचे राज वैगिनी 40 वर्सां इस्रायलांत कितें आसली म्हणटा देवाचें उतर शांती आसली म्हणटा पूण ती 40 वर्सां मात्र पूण सदांकाळ उरची बालची शांती घेवन कोण येता शांतीसो कुंवर शांतीसो राय तो मात्र येता तो जावन आसा जेजू बुद्धीसो आनी पदवेसो ताजे थंय कसलो आत्मा आसतलो कसलो आत्मा आसतलो जानवायचो आत्मा आसतलो समजणेसो समजणेचो आत्मा म्हळ्यार न्ही जेजू आयिल्ल्या वेळार तुका जानवाय आसा मात्र न्ही समजणी तुका आसा बुद्धीसो बूध तुका आसा आनी पदवेसो आनी पदवी तुका आसा बेश्टेच न्ही पदवी म्हळ्यार कितें पदवेन उलोवंक कितें बरें आसा कितें सारकें आसा कितें देवा मानवता तेंच उलोवंक आनी सर्वेस्प्रच्या शाणेपणाचो आनी बिरांतीचो आत्मो आनी हो आत्मा तुजें तें आसतना तूं अहंकारी जायना सर्वेस्प्रची बिरांत तुका पयलें देवाचें उतार दितले आमकां सरस्वती बिरांत ना जाल्यार खंडीत जावन हो पवित्र आत्मा आमचें तें काम करिना आतां आमकां ध्यान आसा म्हणून आमी गर्वान अहंकारान उलयल्यार सरस्वती बिरांत नासतना भक्त नासतना भावट नासतना विश्वास नासतना उलयल्यार हो पवित्र आत्मा म्हणजे तें काम करिना पयलें कितें आसूंक जाय सरस्वती बिरांतचो जानवायचें मूळ मुकुट आयकोना तुमी आरंभ मस्तू कडेन आयकलां तुमी सर्वेस्प्रची बिरांत तांचे प्रेरण जातली सरस्वती बिरांत तुजी प्रेरण जातली कित्याक म्हळ्यार वो वावर कोणा खातीर आतां इतले आमी बिरांतीन मातून इतले आमी उर्बेन वो वावर करता कोणाच्या राजा खातीर सरस्वतीच्या राजा खातीर वय सर्गीच्या राजा खातीर हांवें मात्र न्ही तुमी आमी सगळ्यांनी कितें जोडीचे सर्गीचे ते सरस्वती मोग मात्र न्ही ताजी बिरांत आसा देखून तो वावर ताजे बिरांते खातीर तो वयल्या वयर पळोवन न्याय नीत करचो ना लोकांचे आयकून तो फरमाण मारचो ना कोणाचें आयकून न्याय करचो ना सगळ्यांक वडोल सांगलें हांवें उतार तेंच म्हाकाय तेंच तुमकांय तेंच कोणाचें एकल्याचें आयकून तो न्याय निर्णय करचो ना तो प्रामाणीकपणान दुबळ्यांक न्याय करून दितलो प्रामाणीकपणान सगळ्यांकी एकाच रितीन प्रामाणीकपणान तो सगळ्यांकी न्याय करून दितलो देशाच्या लान्विका खातीर नीती निर्णय घेतलो लान्विका खातीर न्ही हाज्या पयलीं जेजू सांगू ना गी अंतस्कनी दुर्बळ तांचे जावन आसा सर्गीचे राज त्या लान्विका खातीर तो कितें करून दितलो नीती निर्णय करतो नीती निर्णय घेतलो आपल्या उतरांचे बडयेन देशाक तो मार दितलो न्ही कायद्याना कानुनान संविधानान केवल उतराची बडी केवल उतार भाव भयणीनो कितें बरें कितें वायट कितें आतां हांगा जालें वस्ती रितीन जावन दी वाडावयच्या रितीन आमकां सकट कळीत जाता कशें देवाच्या उतरां वरवीं हांगा कांय प्रोजेक्टर ना हांगा कांय व्हडलें कांय येना स्क्रीन ना कांय ना वय मू कितें जाता हांगा केवल देवाच्या उतरां वरवीं कितले मिस्तर कितलीं सतां कितले गुट सगळ्या सर्गींचे राजत न्ही देवाची पदवी कितें अधिकार कितें ताजो वैभव कितें ताजें राजवट कितें सकट आमकां उगड्यापणान जाता कळीत जाता तेज्या उतरां वरवीं आनी आपल्या ओंटाच्या श्वासान नश्ट्यांचो नाच करतलो देखून नश्ट्यांक आपल्या ओंटांच्या श्वासान ताच्या उतरानच कित्याक म्हळ्यार आशिर्वादी आसा शिरापी आसा आयकलां आमी तुमी आयकूंक नाय आशिर्वादी आसा शिरापी आसा आशिर्वाद कोणाचेर देवाक मानवाल्यांचेर शिराप कोणाचेर देवाचेर उपराटल्यांचेर वय की न्ही आतां लुसिफराचेर आशिर्वाद पडलो की शिराप पडलो कित्याक देवाचेर तो उपराटलो वय मू तशेंच देवदूतांचेर आशिर्वाद पडलो कित्याक देवाचे देवाक ते विश्वासी रावले देखून दोनी तुज्या हातांत आसात जिवीत तुज्या हातांत मराणी उजवाडी तुज्या मुखार आसा उदाकी तुज्या मुखार आसा जिवीत तुज्या मुखार आसा मरण तुज्या मुखार कितें जाय तुवें विसरचें वय की न्ही देखून शिरापी आसा तोय ताच्या तोंडाच्या श्वासान नश्ट्यांचो नाश करतलो प्रामाणीकपण ताच्या पेंगटाचो पट्टो जातलो आनी विश्वासीपण ताचो कमरबांद कळ्ळें न्ही प्रामाणीकपण आनी विश्वासीपण हाज्या पयलीं जायते फावटी तुमी आयकलां ह्यो दोन संगती हर एकल्यात हांव देव आशेता तुवें प्रामाणीकपणाची जी प्रामाणीक मनशाची आत्म्या कोणाच्या हातांत आसात जन्माय सुबूक अवस्था 3 वळी 1 जन्माय सुबूक अवस्था 3 आनी वळी 1 कितें म्हणटा प्रामाणीक मनशांचे आत्मे देवाच्या हातांत आसा पळय जेन्ना तूं प्रामाणीक तूं देवाच्या हातांत आसाय जेन्ना तूं विश्वासी तोय तुका विश्वासी वय मग कोणें तुका आपयलां तो सदांच तूं कितलो विश्वासी तो ताज्या वनी कितल्याक चड विश्वासी देखून प्रामाणीकपण आनी विश्वासपण ताजो कमरबांद आनी विश्वासीपण ताचो कमरबांद सुणे वागूट शेलये संगताची येतले म्हळ्यार अर्थ कितें स्वभाव पळय दैवीक स्वभाव येतलो न्ही क्रूर स्वभाव जेजू आमच्या जिवितांत आयल्या उपरांत क्रूर स्वभाव आमचे तावन
पयस वतलो राग आमचे तोन हंकार आमचे तोन क्रोध आमचे तोन कितें जातलो आमी शांत जातले भाव भयणीनो जेजू आमचे थंय आसले आयल्या वेळार उडो आयकलें न्ही शाणेपणाचो आत्मो दिनपणाचो आत्मो प्रामाणीकपणाचो आत्मो जानवायचो आत्मो बुद्धीचो आत्मो आयकलो मग आनी सुणे वागूट आनी बोकडे पील चिट्ट्या वागाचे कुशीक आड पडतलो पूण आतां कशें आसा सुणे आसलें तो वागाड जाला तुमी थोडे व्हिडिओ पळयल्या वाग येवन संवार करता वाग हांकां माजरां नवडयतात म्हणल्यार अर्थ कितें जाला तुम्ही व्हिडिओ पळयला तो ए जावं पुरो क्रिएशन एक हांवें व्हिडिओ पळयलो एकलो न्हिदोन आसा आनी वागलो गेट उक्ती केल्ली आसा हाजेर संवार करूंक येता आनी खंयी वयर बसलेले माजर आसा एकूच वागाच्या मुखार अशें उरता की वाग भियान पिडच्यो साद्य गे पूण आतांचो काळ तसो जाला आतांचो काळ तसो जाला माजरां आसलीं थंय वाग जाल्यात पूण एक काळ येतलो सुने वागाटी कशी आसतली सुणे वागट शेळये संगताची येतली तांकां कांय बाधा करची नात आनी बोकडे पील चिट्ट्या वागाचे कुशीक आड पडतलो बोकडे पील चिट्ट्या वाग चिरतेचे आतां चिरतेन कितल्या जाणां पेट्यांक आनी कितल्या बोकड्यांक कितल्या गायेंक आनी मारून उडयला वय मू पूण एक काळ येतलो बोकडे पील म्हळ्यार अर्थ हो बाबून असलें एक राज्य स्थापन जातलें शांतीचें समाधानाचें मोगाचें मैपासाचें एकवटाचें सगळें दिनपणाचें कालतेपणाचें कणवळ्याचें दयेचें हे राज्य स्थापन करचें जाल्यार एकच वाट जेजू आतां तें परत तशें जातलें म्हणटा तुमी राखून आसात आतां तसलो स्वभाव आमचे थंय आसा जाल्यार सिंहाचो स्वभाव आसोलाचो स्वभाव काल आयकला न्ही आमी त्या राया विशयांत याक आनी खंयचो काराडी नाजाल्यार वाग सिंह गीद तसलो स्वभाव आमचे थंय आसा जाल्यार भाव भयणीनो जर तर जेजू तुजें तें म्हजें तें आमचे देवन पिडार करता तर हें सगळें आमचें थंय पयस वेतलें आमी शांती खातीर जेतले कित्याक म्हळ्यार शांतीचो रायत आमचें तें आसतना आमचें तें बिडार करतना आमचे मुखांतर तो शांती हारांक तो जोडून दितलो आनी निमाणे वासरू आनी शिव सांगाता सरतली आनी एक ल्हान भुरगो तांकां राखतलो म्हळ्यार सर्त पळया असले समाधानाचेर आस कांय वायट जावचें ना कांय झगडे आसचे ना लडे आसचे ना संवार म्हणलो ना देखून असल्या परिस्थितींत निमाणे घडी आमकां रावंक जायना देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया मॅथ्यू वंजेल आनी आवस्वर 26 आनी वळ 36 देखून ही घडी देखून हो संवसार तुवें आनी आमी सांजची घडी केदाळ येतली म्हणल्यार आमकां कळीत ना देखून आमी सोम्याच्या एकवटांत आसा शांतींत आसा समाधानांत आसा हांवें जायते फावटी तुमकां एका ल्हानशा उल्यान सांगलां आय एम एट पीस आय वील डाय इन पीस आय वील रेस्ट इन पीस म्हणून जेजू कितें समाधान वय मू हांव जेजू थंय आसा जाल्यार आय एम इन टू पीस वय मू हांव समाधानांत आसा हांव समाधानान मरता हांव समाधानांतूच उरता आज तुका समाधान ना मरतना समाधान आसचें मेल्ल्या उपरांत समाधान आसचें तूं दुसऱ्यांक घेवन बसतलो वास आता पूण तो दीस आनी ती घडी केदाळ येतली ह्या दिसांनी हांव चित्त मरना तुमी आयकून आसा सडन हार्ट अटॅक तेव्हा ती घडी केदाळ येतली म्हण कोणूच नेना हे बापाक एकल्याक शिवाय कोणाकच सर्गीच्या दुतांक वा पुताक लेगून कळीत ना येतली ती खंडीत जशें नोयेच्या काळार घडलें तशेंच मनशापूत येतलो त्या काळारी घडटलें जशें बुट्टुगलाच्या आदल्या दिसांनी नोये तारवांत रिगलो तो दीस पर्यंत लोक खातालो आनी पियेतलो देखून संवसारी लोक चिंता आज गमात मारल्या राज केल्यार त्या घडी येवंकी हाणें हांगा सांगलां सत्राय दिल्या कितले जाकले नात काजराच्या माटवांत हठात हार्ट अटॅक जावन मेल्ले आसात की ना रोसा दिसा मेल्ले आसात की ना स्टेजीर गायन करतना मेल्ले आसात की ना बायस सरले अवघड ड्रायव्हिंग कणकण येतना थंयच हार्ट अटॅक जावन गेल्ले आसात की ना ते खंयच्या घडये म्हळ्यार कोणूच नेना देखून संवसारी मनशे हांकां जावं पुरो ताजे विशयान कांयच हें ना कितें म्हणटा चिंता ना पूण तुका आनी म्हाका आमकां जेच्या एकवटांत आसल्यार केदाळाय येवन कांय फरक पडना ऐका आनी बुट्टुगोल येवन ते सकड वळोन वचसर तांकां कळीत जावंक ना तशेंच मनशापूत येतलो त्या वेळारी घडटले तेदवा शेतांत आसलेल्या दोग दादल्या मदल्या एकल्याक व्हरतले आनी एकल्याक सोडटले दांत्या तळूंक बसलेल्या दोगी स्त्रियां मदले एकलेक व्हरतले पर अचानक तुमी जाणात गे फिलिपिन्सांत तैवानांत इंडोनेशियांत कसलो पावस येवन आवर येवन पळयला तुमी न्यूजांत पळयला लोकांची फरस घरां सगळें आस्त बद सगळें वळोन गेलां आनी काल हांवें दाखलो दिलो हाँगकाँगांत 7 व्हडलीं व्हडलीं बिल्डिंगां उलपण नासल्यात तांतलो आसलो लोकय नासला लोकां घटल्यान कोरोना घटलें आसलें तांची सगळी हें ग्रेस काय आस्त सगळी नासल्या
आनी परच्या परते एक जाल्लें घडये थंय तुमी जाणात कलबुर्गींत तो महांतेश म्हणलो बऱ्यांतलो बरो अधिकारी IAS ऑफिसर तो आनी ताजे 2 जाण भाव इनोवा कारांत एका पेट्याक ते चुकोवंक गेले वचून आपटाले पिट्टो जालां ते कार तेगी ऑन द स्पॉट तो महांतेश मागीर आस्पत्रेन सरला देखून भाव भयणी न्हू केदाळ म्हळ्यार कोणाकच कळीत ना जावं पुरो तांकां वेलां आतां आमकां सोडलां कित्याक सोडलां 17 दिवंक देखून ते तांकां जाल्यार आमकां जायना म्हळ्यार ती परिस्थिती तुका आनी म्हाका आमकां येवंक पुरो पूण आमी जेवचे एकवटांत आसले केदाळ आयल्यार आमकां कांय फरक पडना आनी माने देखून तुम्ही जागृत रावा खंयच्या दिसा तुमचो धनी येतलो ते तुम्ही नेणार तुम्ही जागृत रावा देखून जागृत रावचे म्हळ्यार आमचे रेकॉर्ड्स पुराय जमा करून दवरचे आनी कालें पुराय ते न्ही ते आमकां पडोन वचूं ना आमच्या घरां पुराय नितळ करून दवरची पुराय ते न्ही ते पुराय सोडून वचूंक वय मू हांवें वचूंक आसा म्हणटा काल व्हरूंक आसा तुवें कितें व्हरूंक आसा कांयच ना सगळो संवसार जिखून जोत मोग डायलो तर कितें फायदो म्हणटा देखून जागृत रावा ती वेळ घडी केदाळ येतली म्हूण तुमी नेनात उगडास दवरा सोर अमक्याच वेळार येतलो म्हूण घरचो धनी जाणा आसलो जाल्यार तो खंडीत जागो रावतो आनी आपले घर फोण नागोवंक तो सोडतो ना देखून हांवें तेंकां तारखे नेना हवनी मानी ती घडी कशी येत मोरणाची ती वडी कसो हांव मोरतलो कसो संसार सांडटलो कसो हांव मोरतलो कसो हांव संसार सांडटलो कळय म्हाका सोम्या तुजें तें निर्मोने हांवें हांगा झारांतलें जिणे वय सोम्यान कळयलां ताच्या उतरां मुखांत तो वेळ आमी नेनाव ती घडी आमी नेनाव पूण ताका आमी केदनाय मेळोंक तयार आसा तो केदनाय ती घडी येवन दी कशी ती येवन दी आमी ताची चिंता करची गरज ना कित्याक आमी कुडींत जियेनाव आमी आत्म्यान जियेताव आत्म्यान जियेतल्यांक भिरांत ना कित्याक तो आत्मो त्या परमात्मा सोवें एकवटतलो आनी ससनाच्या जिवितांत ताचे सोवें महिमेन भागीदार जातलो हे भाग सदांच आमी जोडया देवाचे उतर सत म्हूण मानून घेवन आमेन. Go give ami aila papa opon neta tuka bhakti pona so to papa swisar to kare papa udar kode ami kani karpeta swisar karo labai dene सर्गिका उदार थोड़ी आम्ही काढे करपेता स्वीकार करो लाभय देणे सर्गिका हे बापा काणिको हे बापा काणिको काणिको घेऊन आम्ही आयल्या बापा Pondita tuka Bhakti pona so Gurto Baba Svikar to kare Baba मुझ्या भावानो आणि बहिण्यानो मुझ्याने तुमचे बलिदान सर पदवीदार देवा बापा मानतात तसलेच जा म्हणून तुम्ही मागात तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाकनी महिमे आमच्या नेके पोयचा बचा दावा सर्विस पौस म्हणून सर्गीच्या बो मोगळ बापा तुझ्या उतरा मुखांत काळोखाच्या कामाक पाठ करून सदांच सुजवाडाची झुजा कामाच्या नेसूंक आणि कितें तुका मानता तेंच जिवीत जिवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणें करता हांव त्याच तुजे पुता जेजूचे नवे सर्वेस पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उभारुया सर्वेस सर्वेस पोराक आमच्या देवाक दिन वसूया सर्वेस परा पवित्र बापा सर्पदुरण ससनाच्या देवा सर्व कळ्यांनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुगाच्या पुतावरी आम तुका देन वासोंक फावो ओ काय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दावरून तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यारी आमकां आमच्या उदारण ताणें कोड घेतल्यान तो मौन हेसालो
आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें, मरणाचें झेत व्हरून पुन्हा जिवंत उगडा पें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत परत तुका झडून घेतली. देखून देवदूतान समज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र पाराचो सर्वेस पोतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओम सर्गी तुका जय, ओम सर्गी तुका जय, ओम सर्गी तुका जय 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 जय, ओम सर्गी तुका जय. सर्वेश्वराजय नामी येता ताका जय, ओम सर्गी तुका जय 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 जय, ओम सर्गी तुका जय. बापा करस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दी आमकां आमच्या सुम्यांच्या गोश्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक पेच्या ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्याची सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, म्हजी कूड तुमचे पासो ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले, तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेत म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससनी कराराचें रगत पदकाच्या बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत ते वारवतले. हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. Bawartas God pergatoya Jesus melo, Jesus jivan zala, Jesus noya nipolo. बापा जेच्या मरना आसा ताचे पुनः जीवनपणास आमी भक्तीपण उडास करता. जिवीत सोंडी सडवची काल्स तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवची सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें, देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुड्यार रगत तिला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावरी एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराके प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभे म्हणजे देव परजेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो आमी सोडवून वळखल्या बावट सवय आमचे बावट घट कर कर त्याच एकवटांत आमी जेशें कर, त्या सूज वाडत आमी सलाशें कर, त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर. पुनः जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं खाकळूत कर. तांकां तुजे सगळें मेल्या समेस तांकां तुजें ते परत जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा समेस तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव अमरे देवाच्या संगती भगवान धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत तूं आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पद्वेदाळ बापा सर्वांदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सुडुंदरच्या आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या सुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पदकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली तूं आमकां निवा. सरस्परा सर वायटांतली, विघ्नांतली, अनवारांतली, अवघडांतली, सैताच्या पासांतली, दुस्मानच्या हातांतली, नातार मरणांतली, सहताच्या कोडापणांतली, वडण्यांतली, ताळण्यांतली, पातकांतली, संवसारीक रेसकाच्या आशेंतली, मारेकारकाच्या पिडेशिडेंतली, सहताच्या काळोखाच्या सक्तींतली, तशेंच सरितेच्या आपयांतली सदांच तुमकां निवार. देखून ह्या जिवितांत सवस्काय, दादोसकाय, संपूर्णकाय, सुस्निकाय, कुशलकाय तशेंच लानविकाय तुमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे येणे भरोशा नत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली तूं सुटे आनी सर आकांतांतली सदांच तुमकां वाटाय. कित्याक राजवटची पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. तुमी ह्या जेजू क्रिस्तातून तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावरताचेर आनी आमच्या बावरताचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशा भरमान तिका आनी आमकां शांती दिन एक वटान सांबाळ. तुजे त्या राज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सुमेची शांती सदां काल तुमचे सुमे आसूं. एकामेका शांती दिया. शांती तुमकां.
देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुझी कुडान रगत आमी सेवक येता ती आमच्या जट्ट्यानी काय साडीन जावं पूण तुझ्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग बोलाकीन वकातल्यान जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे नेमासरांचे पाप काडटा ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुमिया तुमच्या भितर म्हाका पावना क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं. आमीन. शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सौम्या तुम्ही उलो मारा. शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सौम्या तुम्ही उलो मारा. शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सौम्या तुम्ही उलो मारा. शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सौम्या तुम्ही उलो मारा. दोळ्यांनी देखोंक ना कानांनी आयकोंक ना काळजान तेरेकोंक ना दिसत कितें. दोळ्यांनी देखोंक ना कानांनी आयकोंक ना काळजान तेरेकोंक ना दिसत कितें. शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सौम्या तुम्ही उलो मारा. शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सौम्या तुम्ही उलो मारा. सर्गीच्या रचणारा सर्वांच्या पसणारा भक्तांच्या आधारा जणाय कितें. सर्गीच्या रचणारा सर्वांच्या पसणारा भक्ताच्या आधारा जाणाय कितें. शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सौम्या तुम्ही उलो मारा. शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सौम्या तुम्ही उलो मारा. शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सौम्या तुम्ही उलो मारा. प्रार्थूया. भवर्त्य महोन्नत देवा तुझी करी वळख तुझ्या पुता देईन जेजू तेन दिवन तुका महिमा दिल्ल्यांक तुवें बसयल्या ती शांती समाधान तुझ्या पुता जेजू तेन तुझ्या उतरा मुखांतर ताका आमी सत मानून स्वीकार करून आमचो सोमी म्हणून ती शांती जडूंक आनी त्या वरीन त्या शांतीन आसून हेरांकी ती शांती आमच्या तावन मेळा अशें करूंक आमच्या बऱ्या जिविता मुखांतर ती शांती हेरांक दिवंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्या भाव भयणांचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या दानीचेर सेवा करतल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयणांचेर हांगा येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून या क्रिस्ताच्या शांती समाधानेन तुमकां धाडटा.